मोजे देवाचे बेसा जीवन मोजे जेजूचे लेसा जीवन मोजे देवाचे बेसा जीवन मोजे जेजूचे लेसा जीवन मोजे देवाचे बेसा जीवन मोजे जेजूचे लेसा जीवन मोजे देवाचे बेसा जीवन मोजे जेजूचे लेसा बापाच्या सारख्या सो माका रचला पुताच्या रूपासो माका केला बापाच्या सारख्या सो माका रचला पुताच्या रूपासो माका केला बापाच्या सारख्या सो माका रचला पुताच्या रूपासो माका केला बापाच्या सारख्या सो माका रचला पुताच्या रूपासो माका केला जीवित मोजे देवाचे बेसा जीवन मोजे जेजूचे लेसा जीवन मोजे देवाचे बेसा जीवन मोजे जेजूचे लेसा देवाच्या मोगात जीवनाचा जेजूच्या उजवाडान सोलोनासा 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 जीवित मोजे देवाचे बेसा जीवन मोजे जेजूचे लेसा जीवन मोजे देवाचे बेसा जीवन मोजे जेजूचे लेसा जीवन मोजे देवाचे बेसा जीवन मोजे जेजूचे लेसा बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नव्हे आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा दया समोग आणि पवित्रात्म्या सेव आमचे एक वर्ड सदांच तुमचे सव्वे आस जेजू ते मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानं तुम्ही हांगा आयल्यात कित्याक ऐकूंक कितें ऐकूंक कोणाक ऐकूंक कोणाचें उतर ऐकूंक हांगासर आमी आयले हांव ताका आयकूंक न्ही हांगासर कोण उलयता ताका उलयतलो एक ताळो मात्र उलयतल्या मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां संदेश दितलो एकलो आसा ताका आयकूंक आमी आयल्या देखून आयका बापाक आयका पुताक महात्मे ऐका कोणे ताणे कोणाक ताणें विसरून काडला कोणा मारी पत्तो उलयता ताका देखून आज देवाक आमी ऐकचे जाल्यार जेजूक आमी ऐकचे जाल्यार पवित्रात्म्याक आमी ऐकचे जाल्यार ताजे उतार आमी सत म्हूण मानून घेसी कित्याक हें उतार उलयतल्याचें न्ही कोणा मुखांतर देव उलयता त्या सर्गीच्या बापाचें देखून तें सुद्दां सत म्हूण मानून घेवंक आमी सुकल्या तर देवा लागचें बोगसाने मागया आनी तें सत हेरांक परगट करूंक धैर्यान आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें बोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपंच देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विचारून वायटांत धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवकार म्हणून सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुझे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना सर पदवेदा देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोमिया काकलूत सोम्या काकलूत
ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गींच्या भो मोगळा बाप्पा आदी मागा प्रवाद्या मुखांत जायत ते पटी तुझ्या पर्जे लागीं उलयलाय पण ह्या शेवटीच्या काळात तुझ्या पुता मुखांत उलोवन आज तुजी खरी वळख तूं आमकां दिल्या देखून तुजें उतर सत म्हूण मानून घेव आनी सुखा जोडून सदांच स्वतंत्र जावन तुजी सेवा करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे ಇಸಾಯ ಅಧ್ಯಾಯ 8 ವಾಕ್ಯ 23 अध्याय 9 1 तावन 3 कित्याक जो आतां आकांतांत आसा तो अंधकारांत उरचो ना पूर्वी ताणें जेबुलनाच्या प्रांताक आनी नप्तलीच्या प्रांताक आत्मान भोगूंक दिलो पूण भविश्यांत तो दर्याची वाट जोर्दना पलतडीचो प्रांत आनी राष्ट्रांचो प्रदेश महिमेवंत करतलो शांतीचो कुवार काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर एक उजवाड फंकलो तुवें तांचो आनंद वाडयलोय तांचो संतोष सोडयलोय लुवणेच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात तशें ती तुजे मुखार आनंद बरी जातात कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचें भाराचें झू तांच्या खांदावयले लांकूड तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयलोय देवाचें उतारें देवाची वडोपकार सोबीत पावलांती संतोष करतले दूतांची वर्णूक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलांती संतोष करतले दूतांची वर्णूक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतरांची घेऊन येता शांती तो सांगून घेता तो कातो गोरी भारण येता सर्वांका वाचयता घेऊन येता शांती तो सांगून घेता तो कातो गोरी भारण येता सर्वांका वाचयता कितली सोबीत पावलांती संतोष करतल्या दूतांची वर्णूक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलांती संतोष करतल्या दूतांची वर्णूक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतरांची धावून येता सेवको संदेश करता देवाचो सर्वांक दिता भरवसो ससनाबांच्या जिणेचो धावून येता सेवको संदेश करता देवाचो सर्वांक दिता भरवसो
वासो ससना भालच्या जिळयेचो कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दूतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दूतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची दैवीक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जिसूच्या उस्वार चलयता सर्गीच्या राजाक पावयता दैवीक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जिसूच्या उस्वार चलयता सर्गीच्या राजाक पावयता कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दूतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दूतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. दुसरें वाचार सांत पावलान कोरिंथांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले अध्याय 1 ओळ 10-13 उपरांत 17. कोरिंथांक पयलें पत्र अध्याय 1 ओळ 10-13 उपरांत 17. 1 Corinthians chapter 1 verses 10-13 then 17. पवित्र सभेचे तंड. आतां भावांनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी हांव तुमचे लागीं परतून मागता. तुमचे मदें एकसारकी भावना आसूंक जाय. तुमचे मदें तंड आसनाये. तुमी एक मनाचे आनी एकच अभिप्रायाचे जावन तुमचे मदें परिपूर्ण एकवट आसूंक फावो. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भावांनो, तुमचे मदें न्याय झगडी उठल्यान म्हूण क्लोयेच्या घरच्या मरिफात म्हाका कळोवन आयला. ते सामा सांगचें जाल्यार अशें, तुमचे मदें एकलो आपूण पावलाचो, आनी एकलो आपूण आपोल्लोचो, तिसरो आपूण केफासाचो आनी चवथो आपूण क्रिस्ताचो म्हणटा. क्रिस्ताचे कितें वांटे जाल्यात वा कांय पावलाक तुमचे पासत कुर्सार किळायिल्लो वा पावलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें, तुमच्या मदल्या क्रिस्ताक आनी गायुसाक शिवाय हेर कोणाकय हांवें पवित्र स्नान दिवंक ना म्हूण हांव देवाक अर्गां दिता. 17. पवित्र स्नान दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलेलो न्हय, म्हाका धाडलेलो सुवार्ता परगट करूं. ते क्रिस्ताच्या कुर्साचें बोळ नापयस जायनाये, मनशाच्या जाणवायेच्या उतराविणें ते परगट करूंक म्हाका धाडला. देवाचें उतार हें. देवाची वडोवकार. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सोबेस्पतानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्कादिया देवा. सोबेस्पतानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्कादिया देवा. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. समतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा ताका सोम्या. मातेवसो शुभ वर्तमान अवस्वर 4 वळ 12-25 पर्यंत. St. Matthew's Gospel chapter 4 verses 12-25. गलिलेयांत मनियारपणाचो आरंभ. जुवांक धर्न बंदेंत गेला म्हणली खबर आयकल्ल्या उपरांत जेजू गलिल्याक गेलो. तो नाजारेतांत रावलो ना. बगा, जबूलून आनी नप्तालीचे गडी भितर गलिलेया सरोवराचे वेळेर आसलेल्या काफारनांव शारांत वचून रावलो. अशें जारी जालें इसाया प्रवाद्यान म्हणलें तें.
जबुलूनाचो आनी नाप्तालीचो गांव, दर्याक वेचे वाटे समकाचे आनी योर्दान पलतडीचे गांव, आन बावटेंचे गलिलेया. काळोखान जियेल्या लोकांक देखलो एक व्हड उजवाड. मरणाची सावळी पडिल्ल्या गांवांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. तवळतावन जेजू अशें प्रसांग करूंक लागलो, पातकी बदलां, कित्याक सर्गीचें राज्य लागीं पावलां. एक दीस जेजू गलिल्या सरोवराचे वेळेन पाशार जातना दोग भावांक पेद्र म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. सरोवरांत ते जाळ उडयतले, कित्याक ते पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हळें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. तक्षणाच आपलीं जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय मुखार वेतना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग बाबाव, जाकोब आनी जुआंव, जेबेदेवाचे पूत. आपल्या बापाया जेबेदेवा सांगाता एका माचव्यार ते आपलीं जाळां समा करतले. तांकां ताणें आपयले. तक्षणच माचवो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. उपरांत जेजू तांच्या सिनागोगांनी शिकयत, राज्याची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर तांची पिडा शिडा गुण करीत आख्ख्या गलिलेंतल्यान भोंवलो. ताची कीर्त सगळ्या सिरियांत गाजली. आनी तारावळ पिडा आनी कश्टतेल्यांक आनी दुखीन वळवळतेल्यांक, देंवसा लागलेल्यांक, मरलोक आसलेल्यांक आनी आर मारलेल्यांक लोकां ताचे सरशीं हाडलीं. आनी ताणें तांकां गूण केली. गलिलेया, देकापोली शहरां, जेरुजलेम, जुदेया आनी योर्दान पलतडी हेनेसो लोक हारी हारिणी ताच्या फाटल्यान वेतलो. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. पातकी बदला, कित्याक सर्गीचें राज्य लागीं पावलां. म्हणून जेजून प्रसंग करूंक सुरू केलें. आज जेजूची सुवार्थ आयकूंक जेजू अशें आयिल्ले म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयण्यान. हांव सेमिनारींत आसतना सुमार 10 वर्सां म्हाका हर एक वर्सा रजेंत एप्रील मेयांत आमच्या सेमिनारींत महिना सेमिनारींत थंयसर देव आपोवण्याचें शिबीर चलतालें. आनी 10 वर्सांय तें शिबीर चलोवन व्हरूंक म्हाका आपयताले. वोकेशन कॅम्प म्हणटा आमी. आनी त्या शिबिरांत 3 या 5 दिसांच्या शिबिरांत हांव हर एकल्याक आमचो संस्थो कितें करता, खंय खंय काम करता, कसलें काम करता म्हूण सांगून तांकां आमच्या संस्थ्यांत तांणी येवन सर्वोंक हांव तांकां तरबेती दितलो, ह्या वाट दाखयतलो. खंय येवन सर्वोंक? संस्थ्यांत. म्हाकाय ओडुल्लो तशेंच. म्हाका कोण पळय घरा येयलो आनी ये सेमिनारीक ये तूं पाद्र्याप जा म्हूण सांगिल्लें, म्हाकाय ओडिल्लें तशेंच. ताजे उपरांत व्हड जाल्ल्या उपरांत 5 वर्सां म्हाका धाडिल्ल्या कडेन हांव येतलो आनी कितें काम सांगलां तें हांव करतलो. म्हळ्यार मीस सावटान्यांत मीस भेटयतलो, कुमसारा बसतलो, कोणी मेल्यान तर तांकां पुरतलो, कोणी जल्म आल्यान जाल्यार तांकां बाप्तीम दितलो, आनी कोणाचें घर उक्तावन आसा जाल्यार वचून बेजार करतलो. हेंच करनासलो. पूण सुवार्थ प्रगट करिनासलो. संवसारीक काम हांव करनासलो. वय घरांक भेट दितलो, वय पूण तांकां सुवार्थ हांव दिनातलो. पूण तुमी जाणात फाटल्या 31 वर्सांत हांव हें आतां 32वें वर्स निरंतर ही संवसारीक कामां, ह्या संस्थ्याक सर्वोंची ती कामां, ह्या संस्थ्यान सांगिल्लीं कामां करची सांडून एकाच कामांत हांव मात्र म्हज्या सांगता जायतीं तुमी मग्न जाल्यात.
आनी हें काम कितें जावं आसा? सुवार्थेचें काम. पयलें केल्लें स्वार्थाचें काम, स्वार्थान केल्लें काम. आतां जें कितें आमी करूं आसा सुवार्थेचें काम. आनी ह्या सुवार्थेच्या कामांत ती सुरवेर हांव येतलो. तुमी जाणात जेन्ना पयल्या रितीन त्या वेळार मागणी जाली, तेलावणी जाली, ताजे उपरांत गांवान गांवां येतलो, हळ्ळे हळ्ळेक हांव येतलो. सगळ्या आंध्रांत जायते कडेन ल्हान ल्हान हळ्ळ्यांक मात्र न्ही, इस्कॉलांक, कॉन्व्हेंटांक आनी खंयसर आमकां आपण दिता थंयसर वचून स्वार्थ परगट करनासल्या. पूण क्रमेन कितें जालें, एकाच जाग्यार आमी एक रितीन मंदीर उबारलें. देखून आमी लोकां सरशिमेचें रावले. खंयसर आमी गेल्ल्या तो लोक आमकां सोदून येतालो आमच्या रितीन मंदिराक. आनी त्या रितीन मंदिरांत आसतना थंयसर रावंक ना, तें जाल्यार सुरू केलें. तुमी जाणात जायतीं वर्सां, एक सुमार 8 वर्सां निरंतरी जायत्या राष्ट्रांक गेलो. तुमी जाणात आफ्रिकाच्या 2 देशांक गेल्ले आमी, केनियाक आनी तांझानियाक. गल्फांतल्या सर देशांत वचून ते स्वार्थ परगट करून आयला 8 वर्सां. आनी उपरांत जेन्ना परतून आमच्याच माय गांवांत रितीन मंदीर उबारलें, खंयसर हांव गेल्लो, कोणें म्हाका आयकल्लें, ती थंयसर येवंक लागली. अशें म्हणटना तुमी जाणात आमी गोंयांत वेतल्या, म्हयन्याक वेतल्या, हर एका म्हयन्यांत वेतल्या. 19 तारीख पर्यंत 2019 पर्यंत आमी हर एका म्हयन्यांत वचून 3 जाग्यांनी ते रितीन दिवन येताले. पूण आतां तें वेचें रावलां, तुमचो लोक हांगा येवन आसा. आतां 1000 जाणांक तुमकां तुमच्या मतींत खंडीत आसा, बरें येला न्ही, वसा परजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया, आसा हांव तुमचे सांगाता आतां आनी वय मो कंतार तुमी आयकलां मात तुमच्या मतीन ती तेंच आसा. जेजून तेंच केलें, पावलांनी तेंच केलें. कशें हांवें तुमकां सांगलें, सुरवेर ते गेले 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 लोकां सरशीं गेले, लोकांक मेळ्ळे, लोकांक स्वार्थ परगट केली. उपरांत ती स्वार्थ आयकल्या उपरांत लोक तांच्या फाटल्यान येवंक सुरू जालो. खंयसर ते सांगाता मेळटात थंयसर लोक येवंक सुरू जाले. देखून सूख समजनाकात. कित्याक म्हळ्यार एका काळार अशें गेल्ल्या वरवीं, अशें देवाचें उतर दिल्ल्या वरवीं आज लोक सोदून येतात, खंयसर हें उतार आमकां मेळटा गी म्हणून. पळय आमचे मदें आसात ते एक जण भाव गोंयांत, हर एका म्हयन्यांत म्हणल्या बरी ते येतात गोंयांत. कित्याक गोंयांत तांकां आमी वेतना थंय येतले ते, पूण आतां आमी थंय वचना, पूण ते इतल्या पयस हांगा येतात. आनी जायते म्हाका फोन करून विचारलेलें आसा, फादर तुमी आतां गोंयांत येनात, बेंगलोर विचारलें आसा, आतां तुमी बेंगलोर येनात. सुमार 5-6 वर्सां निरंतरी हर एका म्हयन्यांत बेंगलोर ते रितीन दिवंक हांव येतलो. आतां वचना, पूण आतां बेंगलोर कोण आसा तांकां हांगा येवंक पडटलें. देखून आज लोकां सरशीं गेल्यार कितें जाता, स्वार्थ परगट जाता. आनी खंयसर तूं स्वार्थ परगट करताय थंयसर लोक येता आनी कितें जाता, कितें जाता, स्वार्थ परगट जाता. फिलिप्पिकारांक बरोवन हांव 1:18 कितें सांगता सांगपाक ऐका. सुवार्थ परगट जाल्ली जायची म्हणटा तो, ऐका. फिलिपियन्स चॅप्टर 1:18. तर कितें जालें, कितें जालें, सरळ मनान जावं, सरळ मनान जावं, कपटी मनान जावं, एका पाटी मनान जावं, खंयच्याय तरान खंयच्याय तरान क्रिस्त परगट जाल्यार जालें. कोण परगट जायचे, जेजूक परगट करीस. सगळ्या संवसारात देखून आज आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकोव्या वयर बरयलां, कितें बरयलां आमच्या हर एकल्याच्या मतींत येता आसा, कितें आसा ऐका. आयच्या दुसऱ्या वर्साप आमी वचता कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्रा वचवर 1 आनी 10 वयर कितें बरयलां, पवित्र सभेंतले थंड. पवित्र सभेंतले थंड म्हळ्यार कितें, थंड जाल्यात म्हणून गी, पवित्र सभेन सकट थंड जाल्यात गी. थंड म्हळ्यार पंगड. ह्या अजुनी जावनूच आसा भाव म्हजे, ह्या अजुनी जावनूच आसा. सगळ्या संवसारात जावन आसा. विविध नांवां दिल्यांत विविध पंगडांक. पूण हांगा सांग पावल कितें सांगूंक खुशी व्हरता ऐका.
आता भावानो आता भावानो आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताचे नावी हांव तुमचे लागीं परतून मागता तुमचे मध्ये एकसारकी भावना आसूं जाय एकसारखी भावना एकसारखे मन आम्ही ऐकला नाही गे एका फिलिपकारां बरयल्या पत्रांत 2:5 आमचे मन एक जायचे आमची भावना एक जायची आमचे काळीज एक जायचे ऐका ऐका तुमचे मन तुमचे मन ख्रिस्ता जेजूचे मन हे जावं. गरजेचें भाव भयणीनो आज आमची मन वाहनां जाल्यांत आमची मनां कितें जाल्यात वाहनां जाल्यांत आनी वाहनां मुस्त जाल्यान ते कोण हें वाहन बरें वाडटा तें वाहन वाटिना वो गाठणो घेता पोरणो जाला हाका कितें चेन मारीचे आतां ती वाहनां सोमा वाटिना आनी देखून मिक्सीन घालतात मिक्सी पोरणे जाल्यार देखून नवी हाडीची हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा तुमची मनां ख्रिस्ता जेजूचे मन जावं कोणाचें मन जायचे पण तेका सेवकाचें मन नाही तुझे म्हजे आमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मन जायचे कितें बरयलां आमकां तुमचे मध्ये दंड आसनाय हांगा बरयलां जेजूचें मन तुजे म्हजे आमचें जाता तुमचे मध्ये तंड या पंगड आसा न्हय तुम्ही एक मनाचे आणि एकच अभिप्रायाचे जावन एका मनाचे जायचे आनी एका अभिप्रायाचे जायचे तेका एका मनाचे कोण करता तुका संवसारी शिकप तुका एका मनाचे खंडीत करना वय मू हाज्या पयल्यान जायत्यान आमी एकाला आदल्या हप्त्यांत वय मू तुका एका मनाचे कोण करता देवाचें उतर सत सत जाणा जाल्यार मात्र आमी एका मनाचे जाता ना जाल्यार आमकां खंडी जावन एका मनाचे जावंक साध्यच ना आतां आमी हांगासर एकवटांत आसूंक जालीं हें कारण कोण आमची जानू एकान घेवन हांगा बसयल्यान जाल्यार आमकां सांगाता बसूंक जाता आमची देणी विविध देणीकान घेवन बसयले जाल्यार सांगाता बसूंक जाता हांगा कोणें आमकां एकवटायलां पवित्र आत्म्यान आमकां एकवटायलां पूण कशें एकवटायलां ताजी तालवार काण घेवन पवित्र आत्म्याची तालवार कितें जुवान 17 सॉरी एफिशियन्स चॅप्टर 6:17 एफेसकारां बरयल्या पत्रांत 6 आनी 17 बचावेचे देणे तुमचे शिरस्त्राण म्हूण घेया पवित्रत मोदिता ते देणे म्हणजे देवाचे उतर जावं तुमची तालवार देवाचे उतरा वरवीं आज आमकां एकवटायला त्या पवित्र आत्म्यान आमकां एकवटायला मात्र न्ही जुवान 17 जेजून मागला आपल्या शिसां पासत सता वरवीं ते संस्कारलेले जावं दी म्हणून ऐका सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजे उतर सत देखून सत आमकां कितें सुटका दिता मात्र सत मात आमकां एकवटायता देखून हांगा सांपाल कितें म्हणटा परतन वाचती वळ तुमी एक मनाचे आनी एकच अभिप्रायाचे एकाच अभिप्रायाचे जावन तुमचे मध्ये परिपूर्ण एकवट आसूंक फावो एकवट आसूंक जाय पूण आज आमी पवित्र सभेन पळयता पुरो एकवटा बदलाक कितें जाला कालच हो व्हिडिओ हांवें पळयलो तुमी जाणात एका देवाच्या सेवकाक एकल्यान वचून तो देवाचे उतर दिता आसतना ताका वचून खांद्यार हात घालून जेजू विशयांत कितें कितें उलोवन ताका सगळ्या मुखार लज्जे घालून वय मू पूण तो देवाचो सेवक शांत रावलो वैगिनी पूण या कितें म्हणटात अनभावार्थ्यान जावं दी क्रिस्तांव जावं दी जेजू वळखनांतल्यान जावं दी जेजूक अपमान करतना जेजूच्या सेवकाक अपमान करतना ताजे उपरांत सोशल मिडियाचेर कोणें पळय अपमान केल्लो ताजे विशयान कितलें ताका आयको मेळना वय मू कितलें आज तो पिसो जावन म्हणल्यार बरी रानांत भोंवन आसा ताका धर्न जैलांत घालतात म्हणून आज तो पिसो जावन कोण पळय त्या देवाच्या सेवकाचेर कांद्यार हात घालून ताका पळय ताणें कितें कितें उलोवन जेजू कसो जल्मालो कशी मरी गरबेस जाली हें तें पुरो सांगून आज त्या वरवीं ओ पास्टर म्हणटा आयकलो काल हांवें आयकलो तो तशें जाल्ल्या वरवीं आज क्रिस्ताच्या सेवांत आसले सेवक सगळे एकवटल्यात खंय एका सेवकाक मेळिल्ली तो अपमान दगदोनी ह्या कितें म्हणटात आयको मेळ्ळें ती केळकुळान त्या वरवीं उरले सकट सेवक एकवटल्यात आनी तुमी जाणात ह्या वर्सा क्रिस्मसा वेळार कितें जाल्लें वय मू सबार कडेन क्रिस्मसाचें डेकोरेशन तांणी खाण उडयलें नाचकन उडयलें खंय मागणें चलतालें थंय वचून तांणी कितें कितें तांच्या धर्माचें तें गायन करूंक सुरू केलें वय मू तें आयकल्या उपरांत हांगा आमच्या भारतांत जाल्ल्या उपरांत अमेरिकांत आज क्रिस्तांवांक अनभावार्थ्यांक थंय आनी विजा दिना म्हणा वय मू आनी परच्या पर आमच्या मध्य प्रदेशांत जाल्ले एक घडीत व्हिडिओ तुमी पळयला जाल्यार एका देवाच्या सेवकाक तांणी शेण खावयलां एका सेवकाक चकडांनी मेळून देवसाराच्या दालाल्यांनी
आणि तोय व्हिडिओ सगळ्या ऑस्ट्रेलियांत व्हायरल झाला आणि ऑस्ट्रेलियान इंडियाच्या विजा बंद केल्यात. ह्यो खाणी ह्यो न्ही भाव भयणीनो. पळयानी हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा, आत्तां कितें वाचलें तुम्ही एका मनाचे जायचे मात्र न्ही आणि एकच अभिप्रायाचे जावं, एकाच अभिप्रायाचे तुम्ही जायचे, तुमचे मध्ये परिपूर्ण एकवट आसूंक फावो. एकवट आसूंक फावो. 7 जाणां जाल्यार मात आमी क्रिस्तांसो एकवटल्यार मात्र आमी एकामेकांसो एकवटता. ना जाल्यार म्हजें बरो, म्हजो संस्था बरो, म्हजो पंगड बरो, म्हजो सेवक बरो, म्हजो जागो बरो म्हणटा आमी. आज पळया न्ही देखून तो आयच्या त्या दुसऱ्या तूं वाचपांत आमी आयकोवया. सा पावल मुखार कितें सांगता. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भावानो, तुमचे मदें न्याय झगडी उठल्यांत म्हूण क्लोएच्या घरच्या मरिफात म्हाका कळोवन अभिप्राय विंगड जाताना न्याय आनी झगडी, लढाई. अभिप्राय विंगड जाताना लढाई भाव भयणीनो, झगडी भाव भयणीनो, तर्क. हाजे पयलीं तुमकां सांगो ना, तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत पासून 2 वळो 23 तावन 25 पर्यंत. 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 23 to 25 पावल तिमोथी कितें सांगता ऐका. अर्थ नातली तर का सुकय. तुम्ही एका अभिप्रायाचे जाल्यार तुमकां तर्क ना, वादविवाद ना. कितें म्हणटा तो, अर्थवासार नातलेली तर्क सुकया. कित्याक तांकां लागून जातात फकत झगडी म्हूण तूं जाणाय. पळय अभिप्राय विंगड जाताना जातात फकत झगडे आनी लढाई. सोम्याच्या सेवकान आणि सोम्याक वळखाल्ल्यानी झगड्यालो जायनाये. ताणी झगडावडो काले झगड्यालो जायनाये म्हणटा. झगड नाये, लढाई करी नाये, अवकाश दी नाये. देखून भाव भयणीनो हांगा कितलें सारकें सांगलां पळया. पूण जायते जाण तर्क करून वाद विवाद करून झगडे करून लढाय करून पावलाच्या काळारी सांडून गेले. पूण सोम्याच्या एकवटांत रावली ती विश्वासी रावली. आमी वाचता अपोस्तलाच्या कृत्यांत 2 वर्स 40 आनी 2 तावन आयका. Acts chapter 2 and verse 42 तावन सकला वयर कितें बरयलां. भावार्थ्यामदलें जीवन. भावार्थ्यामदलें जीवन. खरेंच तुका जेजूचेर भावार्थ उपजला वयतर, एका भावार्थाची वयतर सोमेस्त दमदुताची शिकोण आयकोवंक सोमेस्त आयकोवंक येतात. तुमी कित्याक येतात. बाबा भयणी नल्ला वडानो मेळोंक येया. बाबा भयणी नल्ला वडानो मेळोंक येया. हांसोन येयात, नासोन येयात, आयकोवंक येया. हांसोन येयात, नासोन येयात, आयकोवंक येया. लोक कित्याक सांगता मेळटलो. धर्मदूतांची शिकोण आयकोवन. धर्मदूतांची कोणाची शिकोण न्ही, कोणाची शिकोण न्ही. खालच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलां मार्क चॅप्टर 3 वर्स 14 कितें म्हणटा. जेजून आपल्या आपोस्तलांक कित्याक विसरले. आपणा सांगत आसच्या खातीर आनी सुवार्ता परगट ताका वळखून मागीर सुवार्ता परगट करचे खातीर. देखून कोण सोम्या रावा नासतना ताका वळखा नासतना सुवार्ता दिता जाल्यार भाव भयणीनो ते धर्मदूत जायनात. थंय हांगा लोक कोणाक आयकोंक कशी वरतलो. धर्मदूतांची शिकोण धर्मदूतांची. आनी धर्मदूत कोण. आयच्या शुभ वर्तमानांत तुमकां कळटा कोणाक जेजून वेंचून काडले ताका धर्मदूत म्हणून तांकां नांव दिलें. ताका सांगता रावुल्ले ताका वळखले धर्मदूतांची. देखून आतां जुवांक आमी आयकता न्ही. जुवांचो वांजेल कित्याक आमी वाचता. ह्या माथेवाचो कित्याक वाचता. लुकासो ह्या जुवांचो कोणाचो मार्काचो कित्याक वाचता. कित्याक ताणें बरयलां, कशें ताणें बरयलां. वळख काडल्या वरवीं ताचे सांगता रावुल्ल्या वरवीं. देखून जुवांचो वांजेल आमकां सारकें न्ही. जुवां सुरूतान अखेर पर्यंत जेजू आसलो की ना. ताज्या बुजाचेर ताणें तकली दवरली की ना. खंय जेजू गेल्लो ताजे सवय जेजू जुवां आसलो की ना. काबर गुड्यारी जुवां आसलो, काना शारांत जुवां आसलो वय मू. आनी खंय जायराच्या घरा गेल्या वरी तांकां मात्र जिमांक जाकोबाक आनी जुवांक मात्र जेजू आपोवन व्हरतलो. तितलो लक्षिल्ल्यान ताणें पाटलाव केलो म्हणटाना. देखून ह्या धर्मदूतांक जेजूची खरी वळख आसले देखून लोक धर्मदूतांक आयकोंक येतलो, तांची शिकोण आयकोंक येतलो. भावपणाच्या एकतारान
उंडो मोडच्यान आणि मागणे आता हे देवाचे उतर ऐकायला आपण अत्यंत वो भाव बांधा म्हणतात न्ही भाऊ बहिणीमध्ये वस कितें म्हणटात संबंध एकवट आसाचे वो आतां आमी एकवट जोडला जाल्यार देवाच्या उतरां वरवीं वय की न्ही देवाच्या उतर हांगा नातलें जाल्यार हांगा एकलो प्रोफेसर येवन ताच्या समजण्या प्रमाणे ताच्या जाणव्या प्रमाणे हांगा आमकां कितें लेक्चर दिवन गेल्लो जाल्यार आमकां एकवट आसा क्लासींत आसल्या बरी गणिता टिचर येता ना गणिता न्ही गाणें येता न्ही गणिता हां इंग्लीश टिचर येता ना पळया न्ही घ्या देवाच्या उतरां वरवीं वो एकवट तांणी जोडलो देखून कसलो भावपणाचे एकतारान भावपण असो एकतार तांणी जोडलो उंडो मोडच्यान पळया न्ही उंडो मोडच्यात आणि मागणे करच्यान आतां उंडो कित्याक मोडला उंडो कित्याक मोडटात आतल्या हप्त्यान ती आमी आयकला उंडो कित्याक मोडलो तुमी करा म्हज्या उंडो मोडुल्ल्या संकेत जेजून ताकाच ताणें मोडला म्हणून दाखोवन दिवच्या आमकां परत परत उडासा काडच्या म्हजे खाते म्हजे पासो म्हजो जेजो करसार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका अरे कांतू उंडो मोडटाले कित्याक जेजून केलो त्याग सॅक्रिफीस बलिदान उगडासा काडच्या खातीर उंडो मोडच्यात आणि मागणे करच्यान आनी मागणें करच्यात ते एंटरटेनमेंट नातलें तें एंटरटेनमेंट नातलें एनलायटनमेंट मात्र देवाचें उतर आयकून जेजूक आनीक लागीं सरतले जेजूक लागीं सरले सकड भाव बांदपच्या एकवटांत आसतले एकवटांत आसतना ताचो संकेत जावन उंडो म्हूण ते सेवतेले मात्र एका मनाचे ते जाल्ल्या वरी एकामेकाच्या गरजां खातीर ते मागतले देखून तांच्या मागण्याक फळ काल पळय हांगा 3 वरां आमी हांगा मागलें केलें वय मू आनी दोगां भयणींनी भावा खातीर मागलें आज भाव हांगा पावला पळया न्ही मागण्याचे फळ पळय एका मनाचें जावन आमी मागतना तेच हांव ताच्या खातीर मागना तूं ताच्या खातीर माग हांव ताच्या खातीर माग ना एका मनाचें जावन देखून आतां विनवणेचें आमचें मागणें 7 दीस हांगा आयतारे 3 वरां ब्रेस्तार म्हणसर देखून 7 दीस सकड विचमीत पावता आतां 7 दीस मागणें गे वय 7 दीस मागणें आनी हाजो प्रतिफळ तुमी मुखार पळयतल्यात मात न्ही चवथ्या शुक्रारा हांगा 3 वरां सगळ्यांक सांगता मेळून मागणें हाजोय प्रतिफळ तुमी पळयतले आज आमी केल्लें तें स्तुती गायन निरंतर 1 वर ताजोय प्रतिफळ तुमी पळयतले दनपारा उपरांत आमचें आराधना आसलें अर्दो घंटो एकामेकाच्या गरजां खातीर मागून आमी मागता आसतना ताजोय प्रतिफळ तुमी पळयतले कित्याक हांगासर आमी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळटा एकवटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गायता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवट एकवटान जियोंक अत्रेकता तो एकवट सांबाळीची आनी मुखार एक तेंच Acts chapter 2 verse 42 मुखार वाच आणि मागणे करच्यान वांटेली जावच्याक तिरासणीन आपलो वेळ करसी वांटेली जाता तुमी काल हांगासर हांगा पळय 3 वरां हरिकांत अर्गांदितानय जायत्यांनी तशेंच काकलोत मागतानय जायत्यांनी बसोनी उडास करतानय जायत्यांनी मागीर परतून एकामेकाच्या गरजां खातीर मागतानय जायत्यांनी परतून आराधना वेळारी बापा पुता पवित्र आत्म्याक वळखून तुमी आराधना करतना काल तुमचें मागणें पळोवन तिगी भाव गोंयकार भाव मागीर म्हणटात तक्षणा रितीर जाल्यात आमी ती भितर पावल्या मात्र ऑर्लांडो बाबा वितोरे सांगता पळयले मुरे देवाचे तो कशें येता पळय रे कशें येता पळय रे देवाचे तूं कशें सांगतात पळय रे म्हळ्यार पळय रे म्हणून आमच्या गोंयकारांक कांय नको रे कित्याक हांगा सांगता मेळिल्ल्या वरी सांगता मेळून मागिल्ल्या वरी सांगता मेळून आयकल्ल्या वरी सांगता मेळून आमी ह्या देवाच्या उतराक ध्यान दिल्ल्या वरी देखून ते भाव येतात तितल्या पयस ना थंय मेळना म्हणून हांगा येतात आनी ते मागलें तांणी भावितोरींनी मागलें बाबा इनाशेनी मागलें आमच्या गोंयांत जेजू तुका वळखून सगळ्यांनी कितें भ्रश्टाचार आसा तें कितें आसा तें सगळें सोडून एका मनाची जायजे म्हणून
कळ्ळें न्ही मुखार ऐका दमदुता मारिफात सबार असर्या आणि कुणा जातल्यो देखून आतां हो एकवट वाटतना सडटना खुणान जातात आश्चर्यां जाता असर्या म्हळ्यार संवसारी रितीन असर्या तुमी सोदिनाकात भाव हांगा जावची असर्या आत्मीक असर्या आतां पयर आमचे इनरिलिंग रिट्रीट जाल्ल्या उपरांत वय कसले असर्ये आत्मीक असर्ये संपूर्ण तरान भितरली पेकोवणी भितर आमी कितें जाता नितळ जाता गूण जाता आमच्या मागण्याचो फळ जावन एक एकल्याचेर पडटात आशिर्वाद अजाप न्ही विचित्र न्ही मागण्याचो फळ न्ही देखून ह्या एका जाग्यार हांवें आशेवचें तें आत्मीक रितीन भावार्थ वाडोवन दी एकवट सोडोवन दी महात्मे जेजूक वळखून सखणांनी आनी धैर्यादीक जावन दीत ही पळय अजापां सदां काळ उरची आसली एक पिडा गूण जाली आनी एक पिडार तुका राखोन आसा भियेनाकात एक पिडा गूण जाता आनी एक पिडा पूण तुका भावार्थ म्हणलें देणें मेळना जाल्यार एक पिडा येवं उपरांत आनी कितले पिडा येवन दी तुजी भावार्थ दंडळटाय तुजो मोग जेजू थंय उणो जाताय हें आसा रे हे आमकां देवाच्या उतरां वरवीं मेळिल्ली जन्मय मायक जाताय खंडीत ना विविध खुणा असर्या देखून सोमेस्तांचेर एक तराची भिरांत आयिल्ली भिरांत आज सबार जाण क्रिस्तांव आसात अनबावटे आसात ते म्हणटा पाखंडी म्हणटात पाखंडी कोण म्हण तांकां मागीर कळटा ते आयल्यार सुमार एकलो तो आमच्या क्रिस्तांवाच्या विरोध आसल्या त्या पंगडांत आसलो तरणाटो इतले वर्सां त्या पंगडांत आसलो म्हाका हें शिकयलें तें शिकयलें द्वेशूंक शिकयलें म्हाका कितें फटी मारूंक शिकयल्यो म्हाका तांचे विशयान कितें घडपाक करना तांणी करिनातलें केलां म्हूण सांगूंक शिकयल्लें पूण तो तरणाटो थंय येवन देवाचें उतार आयकून चैती ताजी पिडा आसली गूण जायनातली थंय येवन त्या मागण्याच्या तूं भरती जाल्ल्या उपरांत तांणी अशी साक्ष दिल्या सगळ्या मुखार तो त्या दाळाचो मेंबर जावन आसलो म्हूण उक्त्यान सांगता तो देखून पाखंडी आसात जायते पाखंडी आसात पूण जेजू पाखंडी न्ही भियेनाकात काल आमी म्हणून जेजू म्हजो कितलो बरो जेजू म्हजो इस्तो करो जेजू म्हजो तारो जेजू म्हजो सदां सेरो जेजू म्हजो कितलो बरो जेजू म्हजो इस्तो करो जेजू म्हजो तारो जेजू म्हजो सदां सेरो त्या दाळाय घडल्यांत आतां हें घडटात आनी मुखारी घडटलीं अजापां विजमेतां असर्यां जेजूच्या नांवान भावार्थ स्विकार केल्ली सगळीं एकवटान जी येतली सकट न्ही एकवटान कोण येतात भावार्थ स्विकार केल्ली भावार्थ कोणाचेर सेवकाचेर न्ही जेजूचेर न्ही धर्मदुतांचेर भावार्थ पवित्र पुस्तकांत खंयसरी ना धर्मदुतांचेर भावार्थ तांकां लाभलो म्हणून धर्मदुतांच्या शिकवणे मारिपात सुवार्ते मारिपात तांकां भावार्थ उडोवली तें उतार काण दिला न्ही आमी वाचता रोमाकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 10 आनी 17 रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 17 तर संदेश ऐकल्ल्यानी भावार्थ उत्पन्न आतां हो भावार्थ उत्पन्न कसो जाता कसलो संदेश मुखार सांगला कसलो संदेश क्रिस्ताक प्रगट केल्ले ते क्रिस्ता प्रगट करचे म्हळ्यार कितें सुवार्थ म्हळ्यार कितें आमी PhD करून येवन खंय बरयल्लो कित्याक बरयल्लो ह्या उतराचो अर्थ कितें त्या उतराचो अर्थ केलो ही सुवार्थ न्ही सुवार्थ म्हळ्यार क्रिस्ताक प्रगट करचें क्रिस्तूस जेजूस क्रिस्त म्हणून जेजूस स्वामी म्हणून प्रगट करचें पूण आज आमी संवसारांत कितें पळयता कोण शिकोवन आयल्यात हाजो अर्थ कितें ताजो अर्थ कितें ही मनजात म्हळ्यार कितें ती मनजात म्हळ्यार कितें वो दिवो म्हळ्यार कितें आज आमी क्रिस्ता प्रगट करीचे भावने न्ही खंयचेंगे एक उतार काडून ताजो एक लंबा चिविंग गाम केल्ल्या बरी एक साबनून चिवून तुका ओडून रावतात ना क्रिस्ताक प्रगट करून मुखार आमकां आयको मेळटलें एका भावार्थ स्विकार केले सगळी एकवटांची येतली आनी आपापले खासगी आस्त बदीक विकून मेळ्ळोलो दुडू सामुहीक आयवज म्हूण दवरतली देखून तो साबार जाण घेवन जावं पुरो सवाल जावं पुरो हांगा कोणाक आमी उलो दिना दिया म्हणून उलो दिना पूण तुमी दारपणान तुमी इजमोल घालतात वय दानान दितात वय तो खंय जाता ओट्टू जाता वय ओट्टू जाल्लो खंयच्या खर्च जाता आमच्या खातीर तर खर्च जाता आनी कोणा खातीर खर्च जाता इलेक्ट्रीक बिल दिवंक घे आनी खंयचे आमचे हांगाचे मेंटेनन्स घे हांगाचे आमच्या जेवणाच्या खर्चाक घे हांगा आसलेल्या दुबल्या धाकट्यांक कुमो करच्याक घे ह्या खंयच्या खर्चांत म्हणल्यार तुमकां कळीत ताकाच खर्चाचे ताकाच वसाचे तो आमच्यो हांगा सुवार्थेच्यो गरजो
कितें आसात त्या खातीर ते तसं करताले. तुका आतां पाटी हेच्या दुसऱ्या वाचपाक सांग पावल कितें म्हणटा ते समा सांगचे जाल्यार अशें तुमचे मदें एकलो आपूण पावलासो, आनी एकलो आपूण आपोल्लोसो, तिसरो एकलो आपूण केफस असो, आनी चवथो आपूण क्रिस्त असो म्हणटा. देखून थंड जाल्यात म्हळ्यार अर्थ वो आमची ही सभा तुमची ती सभा तांची आनी खंयची सभा. सरकार सभा आसा ते सांगा. संवसारांत सभा पालक आसले वय मग सभा पालक म्हणून काल उल्लेख केला. आनी पयलीं बाबा कितल्यो पयस सभा आसल्यो त्या सर पयस सभांक सभा पालक आसले न्ही ती सभा चलोवन व्हरूंक तितलेंच. पूण खंयच्याय सभेन तूं आसल्यार त्या सभा पालकान जावन दी सभा चलोवन व्हरतले न्ही तुका कोण आसा शेडीचे कोणाचे एकवटान दवरीचे कोणाची वळख करून दिचे तितलेंच काम. एका सुवार्थेकाराचें काम तितलेंच सुवार्ते मारिफात तुवें जेजूक वळखाचें आनी तुजो भावार्थ जेजूचेर दवर न्हू तुवें जियेचें तितलेंच. देखीन रोमाकारांक बरोवन सांग पावल म्हणटा न्ही ह्या वचपार 1:16 रोमन्स चॅप्टर 1:16 हे सुवार्ते विशयांत हांव लज जाना. ह्या सुवार्ते विशयांत हांव लज जाना कित्याक सत मानतेल्या प्रति एकल्याक पयले सुदैवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत. तारण दितली देवाची सकत. ही सुवार्ता कितें आसा तारण दितली सुटका दितली सोडवून दितली देवाच्या उतरांत सकत आसा. उता देता नवेची उतरांत आसा सतानी उता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता उता देता नवे उतरांत आसा सतानी उता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जी. उता देवाचे उतार बापाचे उता सर्गीचे उता ससनाचे उता देवाचे उतार बापाचे उता सर्गीचे उतार. फाटल्या दिसांनी म्हज्या एका शिकोवण्यात हांवें सांगलें न्ही म्हज्या सायंटिस्टो तुमकां दाखलो दिल्लो फाटी येवच्या विशयांत. हांव तांचे कडेन उलोवन तुका फाटी आडयता म्हणल्या विशयांत तुमी आयकली म्हणून म्हजी शिकोवन. आजुनी आनीक मनीस संत चिंता हांव खंयच्या तूं आसा तेंच सारकें तूं खंयच्या आसा तें सारकें ना तें समानान. देखून मनशांक पळोवंक गेल्यार भाव भयणी सेवकांक पळोवंक गेल्यार ना आमी कोणा पळयचे कोण सारको ना जेजू सारको ना. जेजू सारको आसा की ना तो ताका घट्ट धरा. बाप सारको आसा की ना पूत सारको आसा की ना पवित्र आत्मा सारको आसा की ना देवाच्या उता सारकें आसा की ना. हे 4 घट्ट धरा उरलें खंयचें सारकें ना तें गरज काल म्हणटा गरजे पडना. खंयचेंय गरजे पडा हांवें सांगलां तुमकां. ह्या 4 तुमी गमन जाय तुमचें मन गमन बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक वळखलां कित्याक देवाच्या उतरा वरवीं म्हाका हें सत कळ्ळें जालां तितलें. उरलें खंयचेंय गरजेचें न्ही. जागो काडटो न्हू हांगा हें दवरलां तें दवरलां हें कित्याक तें कितें हें गरजेचें न्ही भाव भयण. तें कित्याक मुखार दवरतात तुमी. तुमचो भरपूर विश्वास आसूं दी कोणाचेर विश्वास दवरू देवा विश्वास दवरू विश्वास दवरत विश्वास तूं संडी. कोणाक जाय तें तांकां घेवन दिता तुका नाका न्ही तूं आपड नाका पळय नाका. आतां बुफे आसा बुफे म्हळ्यार कळटा तुमकां जेवण वय मग तुवें सोबार म्हणजे जर्ले बाजून दवरल्यात उंदिरी बाजून दवरल्यात तूं काताय बांगड्या बाजून दवरल्यात काताय की ना. तुका कितें जाय बांगडो जाय की जरलो जाय जरले कांवचे आसात खावन दित उंदीर कांवचे आसात खावन दित. आज अशें आमच्या मनांत कितें म्हाका जाय जाल्लें मात्र हांव घेता. तेका थोडो कितें वाचलें फिलिपिकारां पयल्या पत्र 1:18 ती मुखार वाचलें 18 संपूर्ण वाच. तर कितें जालें सरळ मनान जावं कपटी मनान सरळ मनान जावन या कपटी मनान जावन खंयच्याय तरान क्रिस्त परगट जाल्यार जालें. कोण परगट जायची धर्म नाही पंगड नाही सभा नाही सेवक नाही संस्थो नाही खंयच्याय तरान क्रिस्त परगट जाल्यार जालें. हस्स म्हजो संतोष ह्या फुडें हांव संतोष पावतलो कित्याक तुमी म्हजे खातीर मागतात आनी क्रिस्त सोत्मो म्हाका आदार दिता. वस्स म्हजो संतोष आनी ह्या खातीर तुमी मागतात आनी तो सोत्मो म्हाका आदार दिता.
तेगे मुखली ओळ सांगता इस्सू म्हजी कतकती आशा 20वी ओळ हिस्स म्हजी कतकती आशा किंचित ती आशा आणि म्हजो बरवसो वस्सू म्हजो बरोवचो हांव कित्यातच लजेक पडचो ना ह्या एका खातीर हांव येता खंयच्या खातीर बगार जशें आदी तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वांचो वा ती मोरो मरो क्रिस्ताक महिमा जातली कोणाक महिमा जातली ते म्हणजे सेवाकाक महिमा दिवंक संस्थाक महिमा दिवंक आनी कोणाक महिमा दिवंक वचनाका कोणाक जायचे महिमा क्रिस्ताक महिमा जायची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हणजे जेजू सवे सदांच रावचे एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हणजे जेजू सवे सदांच एकच म्हजी देखून आता पाटी वास क्रिस्ताचे कितें वांटे जाले क्रिस्ताचे कितें वांटे जाल्यात गे वा कांय पावलाक तुमचे पासत कुर्सार पळय किलायलो कशें सांगता पळय पाऊल तुमच्या खातीर कुर्सार मेल्लो गी पावला रगत येयल्लें गी वा पावलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान ह्या पावलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें गी तुमचे मदल्या क्रिस्पाक आनी गायुसाक शिवाय हेर कोणाक हांवें पवित्र स्नान दिवंक ना आतां तो जाल्यार म्हणटा काली तुमचे मदें बावार्थी जावच्या पयलें क्रिस्ताक वळखच्या पयलीं तुमचे मदें काली दोगांक मात्र हांवें पवित्र स्नान दिल्लें उपरांत 17वी ओळ कितें म्हणटा पवित्र स्नान दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलोलो न्हय म्हाका धाडलोलो सुवार्ता परगट करूंक आज आमी पवित्र स्नान दिवन आमच्या सभेचे संस्थेचे सांदे करता शिवाय पवित्र उथार दिवन तांकां जेजूच्या मिस्ती कुडीचे सांदे करिना आज जायतीं जाणां आमी कितें करता आमच्या एक म्हणटा संवसारी रितीन पवित्र स्नान दिता आनी आमच्या संस्थेचे या आमच्या सभेचे तांकां कितें सांदे करता मेंबर्स करता शिवाय हांगा जेजूचे सांदे आमी कशे जाता कशें जाता आतां 17वी ओळ कितें सांगता तो म्हाका धाडलोलो सुवार्ता परगट करूंक आनी 17वी ओळ पवित्र स्नान दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तान पवित्र स्नान दिवंक म्हणून म्हाका कांय क्रिस्तान धाडूंक ना म्हाका धाडलोलो सुवार्ता म्हाका धाडलेलो सुवार्ता परगट करूंक तें क्रिस्ताच्या कुर्साचें बोळ नापयस जायनाशें मनशा क्रिस्ताच्या कुर्साचें बळ नपयस जायनाशें मनशाच्या जाणवायेच्या उतराविणे ती परगट करूंक म्हाका धाडला जानवान न्ही मनशाच्या संवसारी जानव्यान उतार परगट करूंक म्हाका धाडूं ना त्या जानवाय विनेन्स ती परगट करूंक म्हाका धाडला पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान मात्र परगट करूंक जाता बाबा न्ही मनशाच्या जानव्यान म्हजी फिलॉसॉफी म्हजी थियोलॉजी म्हजी 16 वर्सां सेमिनार शिकलें खंयच्याय म्हज्या उपकारा पडना आतां उक्त्यान सांगता हांव तुमकां म्हाका उपकारा पडना पण आतां म्हाका वादेवाचे उतार उगडापें करचें पवित्र आत्म्यान स्वता कळीत करचें पवित्र आत्म्यान धैर्यान उतार परगट करूं म्हाका कृपा दिवची पवित्र आत्म्यान देखून आज हें उतार परगट जायचें देखून ते उतार परगट जावचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक कितें सांगलें Acts chapter 1:4 कितें म्हणटा अपोस्तलाची कृत्या वचोरी 1:4 पळया कितें म्हणटा एक पोटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमान ते भायर सन वसना जेरुसलेमांतल्या तांणी भायर सन वचना बगार बापान बसयल्ल्या देण्याची आतां एका बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन राव जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद आतां बापान बसयल्लें देणें कितें लुकास वांजेला वचो 26 ओळ 40 आनी 7 ऐका लूक 24:47 to 49 ऐका ताच्या नांवान जिनी बदला पासो आनी पातकाच्या बोगसाणेचो संदेश जेरुसलेमांत हांव सुरू कन सर परजांक परगट करूंक जाय कितें करूंक जाय ताच्या नांवान जिनी बदला पासो आनी पातकांच्या बोगसाण्याचो संदेश जेरुसलेमांत हांव सुरू कन संदेश देवाचे उतार जेरुसलेमांत हांव सुरू कर सर्व परजांक परगट करूंक जाय तुमीच ह्या संगतीक साक्ष म्हज्या बापान बसयिल्ले आतां एका म्हज्या बापान बसयिल्लेले ते देणे म्हणजे वास मुखार हांव तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गीत हांव येवचे सकत सर्गीत हांव येवच्या सक्तेन तुम्ही बळवंत जाय सर तुम्ही शहरांतच रावा भायर वचनाका तो तोंडूक तें करिनाका सर्गीत हांव येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जाय सर तुम्ही शहरांतच रावा तुमी शहरांत रावा जाय नाजाल्यार तुमकां स्वता परगट करूंक जायना स्वता परगट करूंक जायना
पुन्हा स्वार्थ प्रगट करच्या पयलें जेजून कितें सांगलां Acts chapter 1:8 तुमचे पवित्रात्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. ऐका, पूण तुमचेर पवित्रात्मो येतलो तो पवित्रात्मा स्वताचो पवित्रात्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमान सगळ्या जुदेयान व्हडलें आयकलें, जेरुसलेमांत सुरू कर न्हय, संवसारच्या पोंतांत पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात म्हणून न्ही. जेरुसलेमांत तशेंच सगळ्या जुदेयान सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या पोंतातावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. पवित्र आत्म्यान भरलेल्या उपरांत तुमकां तोडूंक जायना भाव, ती साक्ष दितल्यात तुमी. इस्रायलांतल्यान एकलो भाव स्टॅनी म्हणलो, भाव म्हाका सदां एका भावाचो व्हिडिओ धाडटा. त्या भावाक दोळे कंप्लीट दिसनात, कंप्लीट तो कुडीच्या दिश्टीन तो कुड्डो, पूण अशें देवाचे उतार दिता गी तो संपूर्ण कुड्डो. तो आयकोन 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 7 जाणां जावन तो उतार दिवन तसा. कोण बसल्यात कोण आयकता ताका दिसना, ताका कळना, पूण खाली कुरपेन तो बरला, जेच्या मोगान तो बरला. आमकां दोळे आसो न्ही, आमकां देवाचें उतार आयकूंक मेळो न्ही, आमकां सदां कळीत जावं न्ही, आमी देवाचें उतार पळय न्ही आनीक दिवंक आमकां धैर्य मेळना. कित्याक जेन्ना पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तुमकां बळ मेळटलें, तुमकां धैर्य मेळटलें. धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजें धांवडाय, बोजोवच्या आत्म्या कंत मोजे नेवरा. धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजें धांवडाय, बोजोवच्या आत्म्या कंत मोजे. जेन्ना तुमचेर तो पवित्र आत्मा येतलो. जोन समाजेला 16:13 जॉन 16:13-14. सतासो पवित्र आत्मा आयलेल्या सतासो म्हळ्यार सत म्हणल्यार बापासो, सत म्हणल्यार जेजूसो पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां तो संपूर्ण सताकोन संपूर्ण सताक तो वनपा येतलो. तो आपलेस्तकी कांयच उलोवंक आपलेच तकी तो कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकलेंच तो उलयतलो. आपणे आयकलेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो. म्हजे ताण म्हणटा कोण, जेजू म्हणटा. आनी अशें तो म्हाका आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. पवित्र आत्मा म्हाका महिमा दितलो, पवित्र आत्मा म्हाका साक्ष दितलो. पळया न्ही, पवित्र आत्म्याचें कामच तें. देवाच्या उतरा मुखान कोणाक महिमा जायची? जेजूक महिमा जायचे. जेजूक महिमा जाताना बापा की, जेजूक वळख केल्या वेळा बापा की, जेजूक सत मानलेल्या वेळा बापा की, जेजूक स्विकार केल्या वेळा बापा की. मागीर कितें आमकां आनी कितें जाय? व्हडली व्हडली वजी घाल्याक तुमी व्हडले व्हडले सवालां व्हडले व्हडले कित्याक ते नाका. सांग पावलान म्हाका तिमोथी कितें बरयलें? तिमोथीचें दुसरें पत्र 4:1-4 ऐका. 2 Timothy chapter 4:1-4. देवा हुजीर देवा हुजीर आनी जशी जिव्याची तशी मेल्ल्याची जट्टी करूंक येवसो आसा ते जेजू क्रिस्त हुजीर हुजीर ताचे येण्याची आनी ताच्या रायाळ अधिकाराची आण घाल हांव तुका ताकीद दिता. पळय सांग पावल आपल्या शिसाक म्हणे ताच्या पाटलावदाराक तिमोथीक ताकीद दिता म्हणटा. आनी कसली ताकीद दिता तो? देवाचो शब्द गाजय, देवाचो शब्द गाजय, देवाचो शब्द जावन आसा सर, देवाचो शब्द बरो संदेश, देवाचो शब्द बरी खबर, देवाचो शब्द सासणेक जिवे, देवाचो शब्द जावन आसा सर, देवाचो शब्द बरो संदेश, देवाचो शब्द बरी खबर, देवाचो शब्द सासणे. आता एका कितें म्हणटा? देवाचो शब्द गाजय, देवाचो शब्द गाजय. सुकाळी आनी आकाळी, सुकाळी म्हळ्यार बरो काळ, या आकाळी, आकाळ म्हणजे समजता तुका पाड काळ. या कामांत मग्न जा, या कामांत तूं मग्न जा. सर्व सोसणीकायेन तांकां बेश्टावन, सोसणीकायेन बेश्टय तिद्वून तिद्वी आनी उत्तेजन मात्र न्ही आयकतल्यांक बावार्थ स्विकार केल्ले ते वडोल आयकले म्हणून त्या मेळांत एक जातले वय मू. तुमकां बेश्टय तिद्वी आनी उत्तेजन दी, तांकां शिकय. शिकय. देवाचो शब्द गाजय. आकाळया सुकाळी ह्या कामान मग्न जा म्हणटा ताका. आज भाव म्हणून जायतीं कामां आसात पण देवाच्या सेवकांनी ह्या कामान मग्न जायचे. आमी वचता अपोस्तलाच्या कृत्यां 6:1 ऐका 6 पर्यंत. थंयसर शिसां सांगता दुसरे आसले पूण शिसांक ह्या विधवीचें आनी अनाथाचें कितें गरजो तिरचेचे पडटल्यो. देखून कितें जाता ऐका. Acts chapter 6:1-6 1-7. त्या दिसांनी शिसांचो संको
सडत वेतालो आसता शिसांचो संको सडत वेतालो तेन्ना ग्रीक भास उलयतल्या आणि हिब्रू भास उलयतल्या जुदेवा मध्ये मानाभेद उठलो पळय न्ही मनोभेद शीस सडटा मनोभेद वाडटा सडटा दिसपट्टे सेवेंत आपल्या विधवेंची लक्षा करिनात म्हणून ग्रीक उलयतले ग्रीक कितें म्हणटाले विधवींची लक्षा करिनात म्हणून विधवींक आमच्या विधवींक तुमी सांबाळिनात म्हणून ते कितें करतले ग्रीक उलयतले ते उलयतले जुदेव भाव गुणगुणोंक लागले आनी त्या जुदेव कितें गुणगुणोवंक लागले देखून 12 जण दमदुतांनी शिसांची सगळी जमत आपोवन आतां धर्मदूत दुसरे शिस दुसरे ह्या 12 जाणां धर्मदुतांनी कितें केलें त्या शिसांक सगळी जमत आपोवन शिसांची जमत आपयली तांचे लागीं म्हळें आमी देवाचे उतर परगट करचे काम कुशीन लोटून खाणा जेवणाची खबर घेवची समानय समा आयकलें मू कितें सड गरजेचें कितें सड गरजेचें देवाचें उतर परगट करचें हें खाम देगेक दवरून खाणा जेवणाची खबर घेवची समानय खाणा जेवणाची खबर घेवची समान देखून भावानो तुमचे मदले लोक मानतात असले सांगत आस पवित्र आत्म्यान आणि जाणवायेन भरलेले 7 जण विसून काडा ह्या शिसां पैकी पळयात लोकांनी मानवाल्ले लोकांक मानवाल्ले प्लस पवित्र आत्म्यान भरलेल्या 7 जाणांक विंचून काडया हे काम आमी तांचे अधीन करता तें काम करूंक की पवित्र आत्म्याची गरज आसा सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय हे सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सांगात आमी गावया सर्वा मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पर लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्वा मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक देखून विधवींची सेवा करीची जाल्यार ह्या अनाथांची सेवा करीची जाल्यार पवित्र आत्म्याची गरज आसा लोकांक मनवची जिणी जिवची गरज आसा सभार संस्थे चलयतात सभार कितें म्हणटा सोशल वर्क जाता NGO आसात पूण कोणाच्या मना खातीर महिमे खातीर आमकां विचारीची मदर तेरेसान केल्ली सेवा आपणाच्या मर्जेन न्ही आपणाच्या कितें म्हणटात अहंकार आनी गर्वान आपणाच्या नांवा खातीर न्ही कोणा खातीर हें गरजेचें तेन्ना तो पवित्र आत्म्यान भरला हर एक तुजी सेवा जाता मोगाची सेवा मुखार वास हे काम आमी तांचे अधीन करता आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचे उतर परगट करच्या कामांत करसिता वळ्या न्ही धांबरो थोड्यांक म्हाजे पयलीं सांगलां न्ही तुमी हांगा देवाचे उतर दिवचे भाव मागण्यांत वेळ करचितना ह्या देवाचे उतर वाचून तयार करच्यान करचितना घरचीं काय इल्लीं गुणगुणतात कोण तुका हें करूंक जायना तुका तें करूंक जायना पूण हांगा पळयलां न्ही संपूर्ण तना समर्पीत जाला जाल्यार ह्या कामांत मग्न जावडो लायकले म्हणून सुकाळीं ह्या काळी ह्या कामांत मग्न जा देखून आमी कितें करता मागण्यांत करचिता देवाचे उतर परगट करच्यान करचिता आनी ही आलोचन सगळे जमत एक पसंत जाली तुमकां पसंत जाता की देखून देवाचे उतर दितले देवाचे उतर दिवंक सोडा जायत गी तांकां हें करूंक तें करूंक आनी खंयचें करूंक तांकां व्हडून व्हरनाकात आनी तांणी ह्या 7 जणांक विसून काडले कोण ते भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या भावार्थान भरलेले ते पवित्र आत्म्यान भरलेले ते स्तेफानाक स्तेफान फिलिपाक प्रोकोराक निकानोराक तिमोनाक पार्मेनाक आनी जुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंतियोकाच्या निकलावंक 7 जाणांक तांणी तें काम करतना हे कितें करतात उरले देवाचे उतर परगट कितें कशें जाता ऐका हांकां तांणी दमदुतां मुखार उबे केले दमदुतांनी पयले मागणे केले आनी उपरांत तांचे वयर हात दवरले मुखली वळ देवाचे उतर आतां विस्तरत गेले पळ्या आतां देवाचे उतर विस्तरत गेले हांगा पळय देवाचे उतर दितल्यांक तेंच काम आसतना उरलीं कामां तुमी सांबाळतना पळया न्ही देवाचें कितें जाता विस्तरत वेता गुंडायन पळय आमकां आदल्या तूं इनारी लिंगांत दिसाक 5 शिकोण्यो गूण शिकोण्यो देड वर आनी एक शिकोण्यो खाली आमच्या जिवाची भद्रता आमच्या जिवाची भलायकी मात आमच्या जिवाचे पवित्रपण भगवंतपण आमच्या जिवाची नितळाय आमकां आमच्या जिवाक कितें पुराय लागलां कालमाश म्हणटा तें पुरें खाण उडोवंक देवाचे तो कितल्या गुणान काल कोणी उल्लेख केलो ते आमच्या भावा मॅक्सिमान ती सगळी
सगळ्यो शिकोन अश्यो मांडून हाडिल्ल्यो की सुरतान सब कितें पळय आसा कोराटन पळय तुमचे पळय काय इल्ल्यो पळय म्हणा तुमी गॅस ऑन दवरून कायल स्टोवार दोन भायर गेल्यात पळय फोन कान घेवन फाटी येताना पळय कितें जाता आडयेक लागून कितें जाता ते काडी जाल्यार कितें करचें कोराटीचे तशें कोराटून मात्र न्ही कोराटिल्ल्यार वचून मागीर ताका दुसरें काल घालून दवरचे इल्लो वेळ आनी परतून उपरांत परतून गश्टीचे तशेंच सांगाय तेंच जालें आनी कितें जालें निमाणें जेरुसलेमांत असलेल्या शिसांचो संको वाडत शिसांचो संको मात्र न्ही मुखार ऐका आणि या जागामधल्या सभारांनी हो भावार्थ घेतला तुझ्या म्हज्या आमच्या या भावार्थाच्या शिकवण्या वरवीं सुवार्त्या वरवीं या जाकांनी ह्या भावार्थाक येजे त्या काळार आयल्यात ह्या काळार थोडे येवन आसात आनी मुखार जायते येतले पूण सुवार्ता दिवची आमी रावची धैर्यान परगट करची रावची न्हय त्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां ह्या जाग्यार सांगात हाडला एकवटीत दवरला देखूनच अवकाश मेळटना अवकाश जायनाकात आतां येवन पाटये हेच्या दुसऱ्या वचपा जालें वाचून 17वी वेळ परतून वाचून काड पवित्र स्नान दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलोलो न्हय म्हाका धाडलोलो सुवार्ता परगट करूंक तें क्रिस्ताच्या कुर्साचें बळ ना पयस जायन अशें मनशाच्या जणवायेच्या उतराविणे ती परगट करूंक म्हाका धाडला आतां तुमकां ही मनशाची संवसारी जानवायची गरज नाका पूण पवित्र आत्म्याच्या देण्याची जानवाय पवित्र आत्म्याची एक देणे कितें आसा जानवायचें देणे त्या देण्याची गरज आसा देखून पवित्र आत्मा तुमचेर येता पर्यंत तुमी हांगासर रावा म्हळें सगळी सर्गीत आनी सक्तीन तुमी बोलवून जायसर हांगासर रावा म्हणून येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें त्या दाळा तुमी म्हजे साक्षीदार जातल्यात म्हळें हें उतार घट्ट धरा मोतीर आनी तेच ना तें तुमकां देणे लाभलें भावार्थाचें देणे कंडीस जावन तुमी कितें करूं शकतात रोमाकारां पयल्या पत्रांत आवस्वर 10 वळ 14 आनी 15 रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 14-15 पूण ताका सत मानूंक नातलेले ताका उलो मारतले कशे वय तेंच म्हणजे आतां जेजूक सत मानी नातले कशें जेजूक परगट करतले कशें ताका उलो मारतले आतां साबार जाणांक आतां काल म्हणजे हांवें तुमी चिंतून पळय ह्या विशयांत अवकाश आसलो की ना हर एकल्याक थंय अर्गां दिवंक अवकाश आसलो खाकलूद मागूंक अवकाश आसलो बसवणी उडास करूंक अवकाश आसलो कोण्याच्या नाजाल्यार तुमच्याच खासगी इराद्या खातीर मागोवंक तुमकां अवकाश आसलो कांय ना बापा तुका आराधन करता पुता तुका आराधन करता पवित्र आत्मा तुका आराधन करता म्हणून आराधन करचो अवकाश आसलो वय मग जाल्यार जायतीं जाणां आमी बसयल्या कडेच बसयल्या कित्याक हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतार पूण ताका सत मानूंक नातलेले कित्याक ताका सत मानूंक ना इतले उतार आयकल्ल्या उपरांत तो एकलोच क्रिस्त सोमी मागलें दिता म्हण कित्याक आमी सत मानूंक ना ताका सत मानलेल्या शिवाय आमकां उलो मारूंक जायना भाव भयणी ताका सत मानलेले ताका उलो मारतले कशे सत मानी नातले कशे उलो मारतले आनी ताचे आतां देखून कोणें उलो मारूंक ना देखून हांवें सुरूत तूं मागीर मागलें सोमी हांव कोणाक मागोवंक कुशी आसा पूण ताका धैर्य ना तांच्या तोंडांत उतरां येनात कशें पळय जेरेमियासाच्या तोंडाक तुवें आपडलें म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत घालता म्हळें देखून हांगा बसयल्यांच्या तोंडांत उतरां घाल म्हणल्या उपरांत थोडीं उबें रावलीं थोड्यांच्या तोंडांत उतरां घाली मात्र जेजून आयकल्लें तुमी पळयल्लें तुमी देखून हांवें रेपटी आमी मागायचे ताका वळखा नातले ताका कशें उलो मारतले आनी ताचे विशयांत तांणी आयकल्लेंच ना जाल्यार वय ताचे विशयांत तो एकलो इश्दो वय मग पिलिपा सांगात येतलो वय मग इजायासाच्या बुकांतले वाचतलो वय मग ताका समजतले तशें जेजू विशयांत आयकोंक नातल्यांत ताका ते सत मानतले कशे ताका कशें सत मानतले साबार जाण पूण क्रिस्तांव म्हणल्यार आसात क्रिस्ताक सत मानिनात क्रिस्तांव म्हणली जायतीं आसात क्रिस्ताक सत मानिनात जेजूस सोमी म्हूण सत मानिनात कित्याक क्रिस्ता विशयांत तांणी आयकोंक ना क्रिस्तांवा विशयांत क्रिस्तांव धर्मांत आसलेल्या विशयांत आनी क्रिस्तांव धर्माचो वडील कोण आनी कोण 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 सगळ्यांक तांकां कळीत आसा आज तूं आनी हांव कोणाक आयकोन सत मानता कोणाक आयकल्ल्या वरी आमी सत मानता तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजूचेर कित्याक ताका आयकल्ल्या वरी ताका वळखल्ल्या वरी ताका जाणा जाल्ल्या वरी ताका आमी स्विकार केल्ल्या वरी ताका आमी सत मानलेल्या वरी हें गरजेचें आज क्रिस्त परगट जायची बांबरीन उरलें खंयचेंय नाका कोण परगट जायची जेजूस सोमी म्हणून पावला बरी क्रिस्त परगट जायची मुखार आयका आनी
प्रचार करतलो ना जाल्यार हा. ते आयकतले आता कशे? म्हणजे चिंता तुम्ही येऊन बसलात हांगा कोणी येनात देवाच्या उतर दिवस कोणी येना ऐकलोय ना कितें जाता तुमचे वैकी एकलो उठोवन येता आनी हांगा सरमावन दिता वैकी देखून देवाच्या उतार या परगट करतलेच ना प्रसार करतलेच ना जाल्यार ते आयकतले कशे? हय हांवें सांगला न्ही तुमकां तुमी हांगा आयकतले कोणी ना जाल्यार हांवें हांगा भोवमान कितें फायदो हे तुमी असो आमी हांगा कितें म्हणटात तुमी बसल्यात हांगा उलयतलोच कोणी ना जाल्यार कितें फायदो तुमी बसतात की 4 वर्सां सांगा हांगा येवन कोणी हांगा तुमकां चलोवन व्हरतलो कोणी ना एक वर स्तुती गायनी चलोवन व्हरतलो कोणी ना देवाचे उतार दितलो कोणी ना मीस भेटयतलो कोणी ना हांगासर तुमकां खंयच्याच रितीन तुमच्या मुखार उबे रावन उलयतलो कोणी ना तुमी कितें करतात खंय गेले ते सकड लेकिन प्रसार करतलो ना तर ताणें आयकचें कशें आणि प्रसार करूंक धाडल्या शिवाय कोणे प्रसार करचें कशें? आनी वय प्रसार करतल्यांक तांणी विंसून धाडलेल्या शिवाय प्रसार करचें कशें इजायाच्या बुकांत वचो 16:8 सरस्वत देव तो इजायाकच विचारता कितें विचारता कोणाक हांव धाडू ऐका तेन्ना सर्वेस्प्रसो ताळो हांवें आयकलो. ताणें म्हणलें हा. हांव कोणाक धाडू? आमचे पासोत कोण वेतलो? देखून सांग म्हज्या कंतार धाडटाय तर वचूंक हांव तयार आसा सांगताय तर आयकूंक हांव हजर आसा धाडटाय तर वचूंक हांव तयार आसा सांगताय तर आयकूंक हांव हजर आसा सांग तूं म्हाका धाड तूं म्हाका तुजे खातीर वचूंक तयार आसा सांग तूं म्हाका धाड तूं म्हाका तुजे खातीर वचूंक तयार धाडटलोच ना जाल्यार प्रसार करतलो कसो आसा आनी मुखली वळू 15वी रोमन्स 10:15 आणि प्रसार करूंक धाडल्या शिवाय कोणे प्रसार करचें कशें? पवित्र पुस्तक देखीन पवित्र पुस्तक सांगता कितले विचित्र येणे. कितले विचित्र येणे सुवार्थ हाडणे सुवार्थ हाडण्यातले काही कोणा सांगला पवित्र पुस्तकांत बरें आयजाया चॅप्टर 52:7-8 इजायाच्या बुकांत हांव पडना आनी 2 वर्ड 7 आनी 8 कितें म्हणटा आयजाया 52:7-8 कितली सोबीत पावलां ती संत हाडटल्या दोताची वर्णूंक कोणाक जायत ते सोबाय ताच्या उतराची कितली सोबीत पावलां ती संत हाडटल्या दोताची वर्णूंक कोणाक जायत ते सोबाय आतां वास पर्वतार कितली सोबीत पावलां ती कितली सोबीत पावलां ती संतोषाचो संदेश हाडून येतल्या दुताची. शुभ वार्ता सुवार्ता म्हळ्यार कितें शुभ वार्ता म्हळ्यार कितें बरी खबर ही बरी खबर कोणा विशयान जेजू विशयान तितलेंच आनी कोणा विशयान तूं उलयता ती बरी खबर न्ही खरेंच तूं जेजू विशयांत उलयता जाल्यार ती मात बरी खबर हांगा फाटी हे लुकास वांजेला वचो 2:10 ही बरी खबर संवसाराक हाडिल्ली जेजू विशयांत शिवाय आनी कोणाय विशयान न्हय ऐका तो दूत तांकां म्हणालो तो दूत तांकां म्हणालो भिये नाकात पळया सगळे परचे सगळ्या परजेक व्हड संतोषाची बरी खबर व्हड संतोषाची बरी खबर हांव हाडून आयला आनी ती बरी खबर कितें मुकली व्हड आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारक जल्माला म्हणली बरी खबर सोडवंदार जल्माला म्हणली बरी खबर सोमी आयला म्हणली बरी खबर देवस मनीस जाला म्हणली बरी खबर कितले सैली साको व्हडले तुका PhD करची गरज आसा की स्वता जाणा जावंक आनी तूं स्वता उलोवंक उसारूंक सांगा दुतान हाडलो एक संदेश तुवें वळखून घेतल्या पुरो बरी खबर कितें तारक जल्माला तुजो तारक मुजो तारक आमचो तारक सर्वांचो तारक हर एकल्याचो तारक सोडवंदार कोण तो सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो भुजवंदार रगता आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आधार सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो भुजवंदार रगता आमकां हर एक दिसा जावन ताजो आधार हल्लेलुया हल्लेलुया सोम्या
कमी अर्गा देव्या अल्लेलुया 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 सोम्या कमी. ही बरी खबर, ही संतोषाची खबर तुका आनी म्हाका आमकां मेळोंक नातली जाल्यार आज आमी खंय आसता, काळोखांत आसता, उजवाडांत आसतना आसल्या, असतांत आसता, सत आमकां कळीत जातना आसलें. मात्र न्ही आमी मरण कितें नासन वेते आसल्या, आज आमकां जिवीत लाभलां. मात्र न्ही आमी जियोन आसा. दाविदत म्हणटा न्ही किर्तन 119 वळू 92 90 आनी 2 कितें म्हणटा ऐका. Psalm 119 verse 92. तुझे धर्मशास्त्र तुजें धर्मशास्त्र म्हजो संतोष जावंक नातले म्हजो जाल्यार, संतोष जावंक नातलो जाल्यार म्हज्या दळडीरपणान म्हज्या दळडीरपणांत हांव मोडतो हांव आसलो. मरतो आसलो. आज देवाचें उतार नातलें जाल्यार ह्या जाग्यार आमी बसतना आसल्या. आज देवाचें उतार नातलें जाल्यार वो जागो आमकां मेळतो नासलो. आज देवाचें उतार नातलें जाल्यार हे माईक सिस्टम आनी पुरो हांगा आसतना आसलें. देवाचें उतार नातलें जाल्यार हांगा आसलें आमकां मेळचें तें जिवीत, संतोष, शांती, समाधान, मोग, माई पासदाय माय काकलो तो एक कोट आमकां मेळतो नासलो. मेळटोय सांगा. हाका हर एका कारण कितें? देवाचें उतार. देवाचें उतार दिता तें आदार, पालतेल्यांक मेळटा जिवी सरगार. देवाचें उतार दिता तें आदार, पालतेल्यांक मेळटा. देखून हेंच उतार जावन आयलो जेजू. आतां तो कशें तो येता पळया. आयच्या शुभ वर्तमान मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 4:12 न्हू 23 पर्यंत ऐका. तो मात दिता न्ही ते मुखारसून व्हरूंक ताच्या शिसांक कशें विंचता पळया. गलिलियान मणियारपणाचो आरंभ. मणियारपण. गलिलियांत मणियारपण. आतां ही मणियारपण कितें हांगा फाटये तिमोथी बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी वळ 4 वास. 2 Timothy chapter 4 verse 4. सताक आपले कान ते बेरे करतले, सताक ते आपले कान बेरे करतले आणि काल्पनिक काणयांक वा पुराणांक ते वर्ततले. पूण तूं सर्व संगतीने जागृत राव. संगतीने जागृत राव. कष्टामध्ये सोसणीक जा. सुवार्ता गाजोंक वावूर. सुवार्ता गाजोंक वावूर. तुझे मणियारपण तुझे मणियारपण सांबाळ. हे मणियारपण समर्पण मात्र न्ही, हे मणियारपण कशें हांगा. आतां कितें वाचलें शुभ वर्तमानांत? गलिलियान मणियारपणाचो आरंभ. मणियारपणाचो आरंभ. म्हज्या मणियारपणाचो आरंभ 31 वर्सां पयले जावं पुरो. हांगासरल्या भावाचो मणियारपणाचो आरंभ तांणी सांगला तुमकां कितल्या वर्सां पयले. जेन्ना तुका हें मणियारपण लाभता म्हणटा तुवें जाता ताचो धर्मदूत विंचून काडलेलो सेवाक तुका विंचून काडला आनी तुका धाडला. आनी तेदा तुवें तुजें मणियारपण सांबाळीचें, तुजें समर्पण तुवें सांबाळीचें. जेजून ताचें मणियारपण सुरू केल्ल्या उपरांत निमानो श्वास पर्यंत फाटी पळयलाय, रावयलाय, पावलां रावयलाय, जेजूच्या खंयच्या शिसान रावयलाय. तांचें मणियारपण तांणी आखेर पर्यंत सांबाळलां. आज कोण ह्या 7th मणियारी जावन आसा तिके धैर्य घेया, स्थिर रावा. ह्या मणियारपणांत तुमी घट्ट रावा. देखून सांगलें तुजें मणियारपण कितें निमाणे तुजें मणियारपण. तुजें मणियारपण चलय. ह्या मणियारपणांत कितें जाता सहभागी जा मात्र चलयत चलोवनूच राव. देखून जेजूचें मणियारपण कशें सुरू जालें काल वाचून काड. जो हांव तन बंदेन घाला म्हणली खबर आयकल्या उपरांत जेजू गलिलियाक गेलो. तो नजरेतांत रावलो ना. पगार जाबुलून आनी नफ्तालीचे गडी भितर गलिलिया सरोवराचे वेळेर आसलेल्या कफरनाव शारांत वचून रावलो. ताका जाय जाल्यार कडेन रावना. कशें पयलें सांगलां मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें. आनी ते पुराय ते जागे सोडून कफरनावांत वचून तो रावलो. अशें जारी जालें. इसाइया प्रवाद्यान म्हणलें तें. प्रवाद जारी जायचे. देवान केलो प्रवाद सत म्हणलें लोकांक कळा जाय. बेश्टेच प्रवाद करूं ना. प्रवाद्या मुखान देवान प्रवाद्या मुखान सांगलें सत जालें. कितें तें जाबुलुनाचो आनी नफ्तालीचो गांव, दर्याक वेचे वाटे समकाचे आनी योर्दान पलतडीचे गांव, अनभवर्त्यांचे गलिलिया. हे पुराय गांव कित्याक सांगल्यात अनभवर्त्यांचे गलिलिया. काळोखांत आसले जागे. काळोखान जियेल्ल्या लोकांक देखलो एक ओड उजवाड. देखून आज आमच्या भोंवतणी जायते काळोखाचे जागे आसात.
मार्चांत तुमकां हांगा डेलिव्हरन्स रिट्रीट जाताना तुमकां गुणायन कळटलें कोणाक तातूंत भाग घेवंक आसा कळटलें. काळोखाचे जागे त्या सर काळोखाच्या जाग्यांनी उजवाड येवंक आसा. खंय सर जेजू परगट जावना ते सर काळोखाचे जागे. कोणे जेजूक तांणी स्विकार करना ते सर काळोखाचे जागे. कोणा ते पयलो स्थान महान जेजूक ना ते काळोखाचे जागे. कोणाचें मन चंचल जालां कंगाल जालां ते काळोखाच्या जागे. ते उजवाडेचे उजवाड आयला उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड जेजू आयला जेजू चडवून जेजू. देखो न्हू आतां हे जागे तुमच्या मतीन दवरना गलिलिया आनी कितें ते जाबुलोन नप्ताली आनी खंयचे कितें अर्दान पलतोडीचे गांव ते तुमच्या मतीन नाका. तुझे ते म्हणजे ते आमचे थंय आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरांत आमच्या वावरांत आमच्या खंय वावर करच्या जाग्यार आमच्या इश्टागतीन ते खंयसर काळोखाचे जागे आसात पळयात ते तिका मती काडा आनी थंयसर जेजू आयल्यार मात उजवाड येता. थंयसर जेजू आयल्यार मात उजवाड येता नाजाल्यार तुमी काळोखांत दवरता. देखून मनांत जेजू आयल्यार मनांत उजवाड काळजांत जेजू आयल्यार काळजांत उजवाड. तुज्या कुडीन ते जेजू येवन पिडार करतले सगळी तुजी कूड काळोखान उजवाडांत आसा. तुज्या दिश्टेंत जेजू न्ही तुज्या आयकोनांत जेजू येजे तुज्या उतरांत जेजू येजे तुज्या एका कामांत करण्यान जेजू येजे. त्या दाळमा सांगे तूं उजवाडांत आसा. देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांत चलता तर आमी कितें जावन आसा जुवांचें पयलें पत्र बस 1:7 सांगता का 1 John chapter 1:7. पूण देव उजवाडांत आसलेले देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांची येता आमी उजवाडांची येता जाल्यार आमी एकामेकाचे एकवटांत आसा. त्या दाळमात एकवट हांगा पेना पंदा आमी चेहरा मांडल्या बसून आसा म्हणून एकवट न्ही. जेतना आमी एका मनाची जाता त्या दाळ आमी उजवाडांत आसा. वडो आयकलें म्हण एका काळजाची जाता मागीर वडो तुमी आयकलें कितें जावन आसा एका भावानाची ती एक वळ वाचून काडणे वडोल वाचलें तुवें खंय तें फिलिपिन्स chapter 2:5 वय. तुमचे मन क्रिस्त जेजूचे मन जावं. आनी मुखार पयल्या वाचपान न्ही पयल्या वाचपान कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत आवसोद्दा ती मुखार वाच तुमचे तुमी एका मनाचे तुमी एक मनाचे आनी एक अभिप्रायाचे जावं. एका मनाचे आनी एका अभिप्रायाचे तेंच वय ओपिनियन वन ओपिनियन एका मनाचे जाता वन ओपिनियन. त्या धर्मात आमच्या मनात उजवाड त्या सर एकल्याच्या मनात उजवाड एका अभिप्रायाचे जाताना आमी आता येऊन वाच काळोखांची येयल्या लोकांक देखलो एक उजवाड मरणाची सावळी पडल्या उजवाड सूर्यासो न्ही चंद्रासो न्ही उजवाड कोण जेजू जुवांचो वांजेला वसरी 1:9 हर एका मनशा उजवाड आमचो खरो उजवाड या संवसारी आमचो आसा म्हणटा जुवां ऐका हर एक मनशाक उजवाड हर एका मनशा उजवाड आमचो खरो उजवाड संवसारी आमचो आसलो खरो उजवाड. देखीन हांगा बरो इनरिलींग रिटी जाताना या देवाच्या उतरां वरवीं आमच्या मना उजवाड येयलें ताणें आमच्या ते असले कितें कुसाडाय आमच्या ते असले राग हगे मसर जिद्द पारीकपण कापाटपण सगळें दाखोवन दिलां दिलांगी ना दाखोवन दिलांगी ना कित्याक ती दोन घेवन कितें खाण उजवाडांत आसूं जेजू आसा तुजो म्हजो आमचो उजवाड. देखून तूं उजवाडेचे जाल्यार जेजू सांगता 17वी ओळ तवळटावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो कितें प्रसंग करूंक लागलो बदला कित्याक सर्गीचे राज लागीं पावला. जेजून उजवाड जावन तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जाल्यार आमचे 5 केजींनी बदलीच आनी पाता कितें म्हणल्यार देवाचे उतार आमकां दाखोवन दिता वय उतार आयकल्या शिवाय आमकां सतकळी जाता आनी ते उतार मानून घेतल्यार मात्र आमची मनां नितळ जाता वय की न्ही. आमकां नितळ करचें हांव उलयल्या उतरा वरवीं तुमी सवरून बेणून नितळ केल्या ती नितळ जाल्ल्या उपरांत उजवाड येता वय की न्ही. हाजे पयलें तुमकां सांगलें न्ही गे एकली बायल मनीस तिच्या जनेलांतल्यान पळयताले आनी एकल्याच्या थंय काल टॅरसार उस्तूर सुकात घाला नाका उस्तूर उमळूंक येना मेळ्ळें उस्तूर सदांय पळयता हें कांय उस्तूर उमळूंक येनाका हर एक दीस पळयता उस्तूर मेळ्ळें वय मू आनी गोवाडे सांगता ती पळय ती बायल तिका उस्तूर उमळूंक सारकें दिसना वय कळना
म्हणून हर एक दीस कंप्लेन करतना गोवान एक दीस कितें केलें उठोन गेलो पयलें बरें कन्न तिका आपोवच्या पयलें जनेलाचे पडदे तिका इशीन तशीन केले आनी बरें कन्न जनेल बरें कन्न पुसून बसुल्ली धूळ पुरा काडली आनी बायले कापयले आतां पळय आज कशें उंबळलां पळय आज कशें उस्तर मेळ्ळे जे दोळे मेळ्ळे हो नो जनेल मेळ्ळे तुमचे जनेल मेळ्ळे हांगा अशें जाता भाव भयण न्हू देवाच्या उतरावरी आमची मनां नितळ जाता आमकां सगळें नितळ दिसता जेन्ना आमची मनां अशें पळय गैरीं गैरीं जाल्यांत आमकां सगळें वय घेवन म्हणून देखून तूं तडेपटी तुमी उबे रावन मागतना फाटल्यान तुज्या फाटल्यान तुका कोणी उबे रावल्यार दिसना तुका आनी कितल्या सांगली उजव्या की गोंच दाव्या की गोंव तिका फाटल्यानी पळय म्हणून सांगल्या उपरांत थोडे चिंत उबे रावतात कुशीन उबे रावली ताका दिसनात मिनकितात दोळे बेजार करनाकात कुशीन आसल्यार आमकां वळख जायना जाल्यार मागीर आमी फाटीं उबे रावल्यार कशें वळखोवचें मुखार वास शिसांक ह्या शिसांक आतां सौगा शिसांक तांणी विसरून काडलें पेद्रूक सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक जुवांक आनी जाकोबा विसरून काडला वयमू कित्या खातीर विसरून काडलें तिका वाचून काड एक दीस जेजू गालिलिया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रू म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले सरोवरान ते झाड उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले पळय माश्टली पागून बरें गोत्ता हाका जेजून विसतान कशें विसलां पळय माश्टली धरून गोत्ता जाल्यार मनशान धरून कित्याक कळना पळया न्ही गे कोणाकी विंसिना खंय बसून न्हीद दिल्याक विंचूंतल्या कोणाकी न्हीद काडटल्याक विंचल्या सुका काट्यार बसून पळय येतल्या पळय सकाळ तो सांग काम करतल्याक विंचला वय मग रुकार चडिल्ल्या त्या कुळ्ळा पासको विंचला कोणाकी नाका जाल्यार मरी म्हाका दिला नाका विंचला पळया न्ही विंचता कोणाक विंचता आनी कोणा विंचलें आनी ताणें तांकां म्हळें म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी सुवार्ता कित्याक मनशांक पागूंक जाय तुका आनी म्हाका आमकां न्ही तरबेती आमकां जाय सुवार्ता म्हणजे जेजुवे आसून जेजूक वळखून जेजूक आमी परगट करता मनशांक पागा जाय जाल्यार आज जायतो लोक जे शीस जायचे जाल्यार सुवार्ते वरवीं मात्र बांबयन देखून ताणें म्हणजे कितें शिकलें आसलें नाटक कितें योगा कितें आनी कितें पुराय ड्रामा कितें डान्स कितें सगळें म्युजीक संगीत कितें सगळें आमी काडून उडयलां कित्याक त्या वरवीं मनशांक पागी येत पूण म्हणजे सरशी पूण जेजू सरशी तांकां हाडिचें जाल्यार एकच वाट सुवार्ते मारिपात केवल सुवार्ते मारिपात वडोल आयकलें न्ही कित्याक वडोल पत्तन वाचते रोमाकारां बरयलें पत्र वाचपा 1:16 Romans chapter 1:16 हे स्वार्थे विशयांत लजाना कित्याक सत मानलेल्या प्रति एकल्याक पहिले जुदेवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत्ती सुवार्ते मारिपा देखून मुखार ऐका हांकां विंचून काडलें हे म्हणजे मनशांच्या पागी तुमकां करतलो तक्षणच आपली जाळां सोड ते ताच्या फाटल्यान आपोवणें मेळ्ळें जेजूक वळखल्या उपरांत पळय जेजू सारका सोडून गेल्ल्या उपरांत पवित्र आत्मा तांचेर देंवल्ल्या उपरांत ते जाले मनियारी तांचें मनियारपण त्या दाळ तांणी सुरू केलें जेजू सांगता आसतना मनियारपण तांणी सुरू करूंक ना जेजूक वळखून जेजू सांगता रावून आमी तुमकां सांगलें आपणा सांगता आसचे खातीर ताका वळखून भायर वेच्या खातीर सुवार्ता परगट करूंक भायर वेच्या खातीर शिसांचें मनियारपण केदाळा जेजू सारका सोडून गेल्ल्या उपरांत पेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा पवित्र आत्मा तांचेर देवन आयिल्ल्या दिसा तावन तांचें मनियारपण सुरू जालें म्हणजे मनियारपण तशें सुरू जालें भियेनाका 33 वर्सां म्हणजे मनियारपण नासलें 33 वर्सांच्या प्रायरच जेन्ना म्हाका सत्व उगडापेन जालें पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जालो त्या घडयेचा म्हजें मनियारपण सुरू जालें मात्र न्ही तिमोथी सांगल्या प्रमाणेच म्हाकाय तें सुतार आयिल्लें 10 दीस हांव मग्न जावन मग्नांत आसतना ऋषिवनांत म्हाका आयिल्लें सुतार तुजें मनियारपण सांबाळ देखून ते जळपण सांबाळून आसा परतून दोग जाण पावनात दोग जाण पावता ते पळय मुखार येता मुखार वेताना ताका दिसले आनी दुसरे दोग बाबा आनी दोग जाण दिसले ते कोण जाकोब आनी जुआंव जेबेदेवाचे पूत आपल्या बापय जेबेदेवा सांगता एक माचव्यार ते आपली जाळां समा करतले पळया न्ही 4 जाणां माश्टली भक्तेल्यांक विसलां ताणें एकलो पुरो गी एकलो पुरे कित्याक पावना माश्टली तर जाल्यार जाळ एकल्यान उडोवन आतां माश्टले धरून घेता न्ही 4-5 जाणां आसायचे जाळ ओडूंक जायचे जाळ उडोवंक जायचे मात्र न्ही रामपोणी घालचे जाल्यार जाळ काडून न्हय ह्या पळतर त्या पळतर न्ही उपयोन वेचे जायचे तुमकां गुर्तू ना न्ही गे माश्टले धरचे पिशे म्हाका आसले पयले
देखून तर म्हाकाय मासली धरच्या काडनाले मनशां पागूंक आयला हाडला देखून आतां मासली की तुमी हाडल्यार मात्र आमी सांगात रांदून जेवया. आतां आमचें काम कितें मासली पाकचें काम न्ही, मनशां पाकचें काम. तांकां ताणें आपयले तक्षणच माचवो आनी आपल्या बापयक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. आनी 23वी वळ उपरांत जेजू तांच्या सिनागोगांनी शिकयत राजाची बरी खबर म्हळ्यार गे आपल्या शिसांक शिकयता जेजू. ताची शिकोवन आयकून ते शिस जाले. कशें आमचे 4 जण भाव शिकोवन आयकून हांगा ते आज मन्यारी जाल्यात. 4 जण भाव तुमी पळया हांगा शिकोवन आयकून केदाळांतून आयकून तुमी 12 वर्सांतून आयकून आसा. हांगा शिस जेजू सांगता आसून तो शिकोवनूच गेलो. सिनागोगान शिकयतालो आनी खंय शिकयतालो, दर्या वेळेर तो शिकयतालो, दोंगरार तो शिकयतालो, खंय तो शिकयतालो थंयसर शिस्ताचे सवय आसले. आनी त्या वरून कितें जालें, आनी लोकां मदली सर्व तराची पिडाशिडा गूण करीत आख्ख्या गलिलियांतल्यान भोवलो. शिकोवन आयकल्या उपरांत सगळ्यांक गूण जाता भाव मागीर. कित्याक शिकोवन आयकल्या वरून कितें जाता, भावार्थूच मान जाता. आतां तुका गूण करचें, म्हाका गूण करचें, हेरां न्ही गे म्हज्या भावार्थान, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो म्हणटा जेजू. आनी भावार्थ कसो उत्पन्न जाता, देवाचे उतार आयकल्या उपरांत. देखून तूं देवाचे उतार आयकल्या उपरांत खरेंच तूं आयकला जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता इसायाच्या बुकांत 8:3 आनी 9:1-3, आयजा चॅप्टर 8:23 आनी चॅप्टर 9:1-3. कित्याक जो आतां आकांतांत आसा तो अंधकारांत उरचो ना. तूं देवाचे उतार आयकल्या उपरांत अंधकारांत आसलो, आकांतांत आसलो, त्याच परिस्थितींत उरचो नाय. पूर्वी ताणें जेबुलूनच्या प्रांताक आनी नफ्तालीच्या प्रांताक अकमान बगूंक दिलो. वडलो तुमी आयकलें म्हणून त्या जाग्यार कितें आसलो, जबुलूनांत काळोख आसलो वय मू. जेजू आयले तर कितें जालें, हांगाय तशेंच तुमकां अकमान बगूंक तो आसचो ना. कित्याक, पूण भविश्यान तो दर्याची वाट, जोर्दाना पलतडीचो प्रांत आनी राष्ट्राचो प्रदेश महिमेवंत करतलो. जेजू येताना तुजो सगळो प्रदेश महिमेवंत जाता, तुजें जिवीतच महिमेवंत जाता. आनी कितें जाता, काळोखान चलतेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी कितलो पडलो. काळोख नासलो आमच्या थंय. देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां प्राप्त जावच्या पयलीं तितकें चिंतून पळय कितलो काळोख नासलो. आमी जेजू वळखोवच्या पयलें उजवाड म्हळ्यार देवाक, उजवाड म्हळ्यार जेजू, उजवाड म्हळ्यार पवित्र आत्मा, उजवाड म्हळ्यार देवाच्या उतराक आमी आयकोवच्या वळखोवच्या आनी स्विकार करच्या पयलीं कितलो काळोख तुजे थंय म्हणजे आमच्या थंय नासलो. आमी अनबावडते बरी आसले ना गे, अनबावडते बरी जीवन आसलें न्ही गे. देवाक वळखल्ल्या गे, देव न्हय जाल्ल्यांक आमी देव म्हणून स्विकार करतले. आनी आमी कोणाक पयलो स्थान मान दिल्लो ह्या संवसाराक, संवसार शिश्टगतीक, आमच्या खाना जेवणाक, न्हेसनाक, आमच्या संवसारीक कामाक, हांगाच तें शाश्वत म्हणून. पूण आतां उजवाडा काडल्या उपरांत आमकां स्पश्ट दिसता हो संवसार आमचो न्ही, हो गाम आमचो न्ही. ह्या संवसारांचें कितेंच तुजें या म्हजें आमचें न्हय. तुजें आनी म्हजें आमचें कितें जावं आसा, हांवें रावचो गाम तो, हांवें वेचो देश तो, हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्ही. हांवें रावचो गाम तो, हांवें वेचो देश तो, हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय स्वंत. ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. ना त्या परगांवांत, ना त्या देशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक, पैनार पैनार आसा पैनार, जल्मल्या जियेल्या देसरात संवसार सांडून वेतल्या, जल्मल्या जियेल्या देसरात वावुरल्या, संवसार सांडून सर्वांक सांडून वेतल्या, सगळ्यांक सांडून वेतल्या. फळ्या न्ही गे. आतां उजवाडांत आसल्या वेळार आमकां स्पश्ट कळटा ह्या संवसारांनी पुराय कांयच न्ही, पुसलावनी क्षणीक तात्कालीक नाश जावन वता. पूण आमकां मरणाची सावळेच्या देशांत रावतल्यांची आमी मरण पावले एका घडये. कुडीन जीव आसलो वय, पूण आत्म्यांत आमचें मरण वय मू, आमच्या पातकावरी मरण पावल्या. पूण आज मरणाच्या देशांत आशिल्ले आनी कितें पळयलां, एक उजवाड फंकलो. आज जेजून ताच्या रक्ताच्या वारवणेवरी क्रिस्ताच्या मरणावरी आमच्या पातकान धुवन काण आज आमकां ताणें विकतें घेतलां, मोलाक घेतलां. आनी आज आमकां कितें मेळ्ळां, जिवीत मेळ्ळां, उजवाड मेळ्ळां. आनी तुवें तांचो आनंद वाडयलो. आज आमचो आनंद वाडला ना गे. तुमचो संतोष वाडोंक ना गे. जेजूक वळखल्या उपरांत, जेजूक आयकल्या उपरांत, जेजूक तुमी स्विकार केल्या उपरांत संतोष वाडोंक ना गे. भरतो संतोष आमकां आजात
मंदिरांत या रिक्ताना दान बेटो खायल्या उपकारी आमकां मन परताव नितळा आमकां कर मन. तो संतोष आमकां हांगा येवचें म्हणल्यार संतोष वय की न्ही. कित्याक संतोष कोणाक सांगता रावल्या संतोष. आनंदाचे दीस आमकां आनंदाची जिवीत आमकां जोडून दिलां. तांचो संतोष चढयलोय. लुवणेच्या समयार संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना आमी लुवनूच आसा न्ही. बेळ्ळें न्ही, भात न्ही, गहू न्ही, आनी कितें काय म्हणटात तुमचे रागी जोळा. आमी लुवनूच आसा सदांय. खंयली लुवणी खंयली लुवन शांती लुवतां मोग लुवतां आनी कालें सत लुवतां नीत लुवतां आनी कितें बरेंपण लुवतां पयतपण लुवतां बागेवनपण लुयनाय. थोड्यांक लुवंक येना गे म्हणून थोडे उतार मेळ्ळे म्हणटा लुवतात वेगळी वेगळी. आनी वाडयचें आनी चडयचें. म्हजो संतोष आनी वाडयचें चडयचें. म्हजी सानू आनी वाडयचें चडयचें न्ही गे. म्हजें कितें तुपें बोराचें बोराचें खंयचें भाताचें न्ही. तुपें तुपें भात्यानाचें न्ही. जानवाचें तुपें मोगाचें तुपें आनी काय तूप न्ही. तुपें म्हळ्यार कोत्ता तुमकां आं आं त्या ग्रेस्त पिशाच्या हातूं वपारींत आसा तो शब्द. वाचती अवस्वर्त 12 लुकास वंजेला अवस्वर 12 आनी वळ 18 वाच. शेकितो म्हणालो शिकितो म्हणालो हांव एक करता म्हजी कोठारां मोंड घालता. कोठारां तुमची कोठारां न्ही अर्दी कोठारां सगळी. तुपें तुपी तुप्यांनी तुपें म्हणटात. तुप्यांनी भरता गोव तुप्यांनी भरतलो पोल पालवानांतल्या त्या शब्द आसात पळयत पुस्तकांत जायते शब्द आसात. आमचे उड आसा मात तक्षण येना तितल्यांत. गोडाउन्स म्हणटात ह्या लॉजिस्टिक्स म्हणटा इंग्लिशान. कोठारां तुपी देखून पळया न्ही हें बरी जे देखून आमचो संतोष वाडयलाय सडयलाय. आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात तशीं ती तुजे मुखार आनंद भरीत जातात. कितें आमकां मेळ्ळें म्हणटा न्हू आमी उनी आसलें कितें वांटून दितना. आतां लॉटरी उठली म्हणटा लॉटरी उठल्यार कोण सांगता न्ही. एकल्याक मेळ्ळें म्हणून सगळ्यांक एवढो सांगलें न्ही बावरतांचो मेळ सांगाता मेळटलो आपणा सांगत आसलें सकड एकामेकाच्या गरजां ते वय मग तेजो संतोष वय की न्ही. तुमी हांगा येवन कितें हाडून येतात ते सगळ्यांक वांटतना आमकां संतोष वय की न्ही. मागीर हांगा आपोच्या रितेर वेळार आमचो गड्या पिकल्लो वय मग रितेर वेळार तो पिकल्लो ते सांजेर हांगा जेवणा वेळार वांटतना लायिल्ल्या की संतोष उदक घाल्ल्या की संतोष तो कातर गुणयेंत दवरल्या मागीर पिकयल्या की संतोष वय मग तुमी खाताना संतोष वय की न्ही. हांगा तशें लोणयेच्या वेळार जावन सो संतोष आनी कितें. कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचे बाराचे झू तांच्या कांदा वयले लांकूड तांचेर जुलूम करतेल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयली. सगळें हाळू जाता सगळें तो कितें आसून जो तें कान उडयता. देखून भाव भयणीनो तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आनी चड आनी चड देवाचें उतर आयकून आमी जेजूच्या एकवटांत रावंक उजवाडांत चलोवंक मात्र न्ही जें कितें आमकां मेळ्ळां तें जिवीत एकामेका सवय उदारपणी वांटून घेवंक तसो देव तुका म्हाका आमकां करपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गेच्या घेऊन डोकेवा रक्तामासा क्रिस्ताच्या दियांका बदलो पुण्या वायना संगे बापा जीवनाचे दिता तोका पुरो आमका तुझी कृपा दुसरे खंयचे आमका नाता अब्बा बापा सर्गेच्या घेऊन डोकेवा रक्तामासा क्रिस्ताच्या दियांका बदलो.
म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जा म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या आमानाक आनी महिमे आमच्या नित्य पृथ्वीच्या आदावाक सर्वीस पौर म्हणून सर्गींच्या मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक तुवें ह्या संवसाराक धाण काळोखांत आसलेल्या आमकां उजवाडाक हाडलाय. आमचो संतोष तुवें वाडयलाय. मात्र आनी सततच्या नितीच्या वाटेन चलूंक तुवें आमकां वाट दाखयलाय. देखून ह्या फुडां तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदवेदार ससनाच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां म्हणजे उदारीन ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हेसालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका तळ्यान आमी गायता. दरबाराचा सर्वेस्पर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येतात जय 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 उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मारान सोसूंक वेच्या ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जवान जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेत म्हज्या रक्ताची कास नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडचो सगोट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या बापाजीच्या मोरणासून ताचे पुनः जिवंतपण आमी भक्तीपण उडास करता. ओ जिवीत उंडो ही सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सेवतला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पयस म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवून धर्म वळखल्या बावट त्यांचो आमचो बावट घट कर कर त्यास एक वाटान आमी जे शंकर त्या सूज वाटान आमी सला शंकर त्या दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनः जिवंतपण असो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव आमरे देवाची म्हाका सांगाती बगेन धर्मदूतान सर्व काळीन तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सुम्या सोडून दरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या आनी आमकां तूं ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले ना तर मोरणांतले सताच्या कोट्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले सहताच्या काळोखांतले सरितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सबज काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे भरोशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलच्यान सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमी आज जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्रच्या बावरताचेर आनी आमच्या बावरताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशा परमाण तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजी येताय राज वर्सले त्या सोसण्याच्या आसनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिळी संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर देवाची शिळी संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर देवाची शिळी संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी सुमी आज जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्ट्यान कास थाडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कोडींक भल्याकेन वखदांतल्यान जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमी सर्वांचे पाप काडटा ते ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमी आज तुमचे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या कास क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन जेजू मोसो सोमी देखून सदा करता हांव जेजू मोसो जानी म्हणून सगळा करता हांव जेजू मोसो सोमी देखून सदा करता हांव जेजू मोसो जानी म्हणून सगळा करता हांव जेजू मोसो सोमी जेजू मोसो जानी जेजूस मोसो देव म्हणून सगळ्यांक आसता हांव जेजू मोसो सोमी जेजू मोसो जानी जेजूस मोसो देव म्हणून सगळ्यांक आसता हांव जेजू म्हाका रचलो ताच्या सगळ्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या गावे सेवा ताच्या राजाचो घरच्या हांवें म्हज्या पेड्याचो जेजू म्हाका रचलो ताच्या सगळ्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या गावे सेवा ताच्या राजाचो घरच्या हांवें म्हज्या पेड्याचो जेजू मोसो गवळी देखून पटलाव करता हांव जेजू मोसो गुरू म्हणून बरें शिकता हांव जेजू मोसो गवळी देखून पटलाव करता हांव जेजू मोसो गुरू म्हणून बरें शिकता हांव जेजू मोसो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस मोसो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता हांव जेजू मोसो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस मोसो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता जेजू म्हाका रचलो ताच्या सगळ्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या गावे सेवा ताच्या राजाचो घरच्या हांवें म्हज्या पेड्याचो जेजू म्हाका रचलो ताच्या सगळ्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या गावे सेवा ताच्या राजाचो घरच्या हांवें म्हज्या पेड्याचो प्रार्थोया बापा खरेंच तुवें आमचो संतोष वाडयलाय आनी सडयलाय मात्र न्ही बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तुवें आमकां हाडून दवरलाय देखून हो दैवीक एकवट सदांच सांबाळूंक आनी आमकां लाभिल्लो तो एकवट आमच्या भाव भयणां समेत वांटून घेवंक आनी बरें मोहन दाखोवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवी सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सर्वपद भेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर
आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स केटरसाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्ल्या दानींचेर हांगा सेवा दितल्या सहसेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच हांगा येवन देवाच्या उतारा कोणचेच वळख केल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो बसून ह्या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड